ट्रिटमेंट प्लांट आसा हो which was later enhanced to 250 TPD. जेन्ना हो प्लांट, स्पिकर सर, घडोवन आयलो तेन्ना हो कलांगूट कॉन्स्टिट्युएन्सी, सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आनी सगळ्यो नेबरींग विलेजीस आसा, कोस्टल एरियाज आसा, तांकां आशिल्लो. Speaker sir, over the years slowly हांगा एडिशन जायत रावलें. सगळ्या कडल्यो गार्बेज हांगा येवपाक लागल्यो. पणजेची गार्बेज हांगा येवपाक लागल्यो, पोंडाची गार्बेज हांगा येवपाक लागली आनी इल्ले इल्ले करून सगळो हो कॅपसिटी 250 आसा तो 240 टन्स आतां आमचो ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा तो हो गार्बेज ट्रीट करता. आनी स्पिकर सर, जेन्ना ह्यो सगळ्यो गाडयो आमच्या रस्त्यांच्यान येता तेन्ना सगळ्या जो मेन रोड आसा, चोगम रोड जावं इंटरनल रोड आसा, ह्या सगळ्या वाटेर लिचर्ड स्प्रेड ते लिटर करीत येतात. आनी स्पिकर सर, ज्यो पंचायती आसा तांकां पंचायतीचो आपलो फंड मोडून ह्यो सगळ्यो वॉटर टँकर्स हाडून हे लिचर्ड साफ करचे पडटा. आनी फाटल्या दिसांनी तुमी पळयलां आसतलें, सांगोल्डान हो एक गार्बेज ट्रक ओलाटलो आनी सगळी गार्बेज जी आसा ती शेतान पडली आनी एक दोन दीस ह्या सगळ्या परिसरान इतलो वास मारतालो की सगळे लोकांक सामके त्रास जावपाक लागल्या. स्पिकर सर, आज कितें जालां, आज सनसड्या वयली थंयची कचरो जो आसा सावथ गोवांतलो तो हांगा हाडून ट्रीट करपाक लागल्या. स्पिकर सर, आमच्या जो त्या परिसरान गार्बेज ट्रिटमेंट प्लांट जो आसा त्या परिसरान जी पिलेन विलेज येता, निल्ला, कांदोलीम, कलांगूट, सालिगांव ह्या हितून मातसो जो जर वारो आसात जाल्यार सगळ्या एरियान सामको फावल स्मेल म्हणजे घाणी मारपाक लागता. स्पिकर सर, हांव रिक्वेस्ट करता, म्हाका दिसता आमी आतां गोंयकारांनी आमचो मायंडसेट, आमची जी मानसिकता आसा ती चेंज करपाची गरज आसा. आनी सगळ्या कडेन जेन्ना आपलें घर साफ दवरून हो कचरो दुसऱ्यांच्या घरान घालतात, जसो आख्ख्या गोंयचो तुमी कचरो हाडटा आनी आमच्या सालिगांव वेस्ट ट्रिटमेंट प्लांटान घालता, हो उरलेल्या कडेन जे ट्रिटमेंट प्लांट आसा थंय हो कचरो व्हरपाची गरज आसा. स्पिकर सर, हांव सांगूंक सोदतां की आमचें जें सालिगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ही डस्टबीन न्ही, तुमी सगळ्यां म्हणजे हाडून हाडून कचरो थंय घालीत आसा. एवरी इयर एक नवी नवी पंचायत जावं एक नवी नवी मुन्सिपालिटी ह्या हितून आपलें एडिशन करीत आसा. स्पेसिफीक मानात कारण स्पिकर सर, ना हांव मानता कितें आसा हो इम्पॉर्टंट इशू आसा. आमची जी ग्रामसभा, आमची जी ग्रामसभा जाल्या, ग्रामसभेन अक्षरशा केस्तांवांनी झगडी जाल्या. हो सामको इम्पॉर्टंट इशू, गरज आसा आमच्या हावजान एड्रेस करपाचो, प्रॉपरली एड्रेस करपाचो. स्पिकर सर, हांव ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर आनी ऑनरेबल मिनिस्टराक हात जोडून सांगूंक सोदतां की इनफ is enough. आनीक स्पिकर सर, आमच्या सालगांवच्या मतदारांक हें आनीक सोंसूंक जावचें ना. I am representative of Saligao constituency आनी लोकांचो आवाज आसा हो हांवें तुमकां पावोवपाकूच जाय आनी तुमकां कळपाक जाय कितें जाता पळय तें. जर स्पिकर सर हो फुडें जायना जाल्यार आमचे कडेन आनी ऑप्शन ना, we will have to come on the road. So ताका लागून हांव एक रिक्वेस्ट करता की भायलो जो कचरो एडिशन जो येता हो बेगींतले बेगीन बंद करपाचो गरज आसा. Thank you. Shri Vijay Sardesai, मातशें सगळ्यांनी एक टू the point उलयता. स्पिकर सर, हो इशू जितलो सालिगांव लागता तितलो म्हाकाय लागता, कित्याक म्हज्या मतदारसंघांतल्यान हो हांगा येता. तुका लागता? म्हाका लागता. आनी सोंसड्या वयली गार्बेज येता, आनी सोंसड्या वयली येता by virtue of a high court order. ती कितें आमी व्हरून घालना, ती हायकोर्टान तशी ऑर्डर दिल्या म्हणून जाल्लें आहा. स्पिकर सर, एक स्पिकर सर हांव मानता मायकल लोबो म्हणटा ते भशेन ताका एक होलिस्टीक विचार करपाची गरज आहा. आमी हो म्हाका लागता ताका लागता, म्हजी एरिया ही, म्हजें हें अशें धरून तें कोताक येना. सो आमची डोमेन अशें म्हणून हें जावना. स्पिकर सर, उत्तर जें हाणें दिलां, मंत्र्यान दिलां, तातूंत अशें सांगता तो की मडगांव म्युनिसिपालिटीचे 27 टन घेतले जाल्यार 240.6 टन्स आतां सालिगांव पावता. स्पिकर सर, ऑगस्टान एडिशनल गार्बेज तो म्हणटा बीच बेल्टांतली येतली ऑगस्ट एंडाक, आनी ऑगस्ट एंडाक 29 ऑगस्टाक नेक्स्ट हियरींग आहा हायकोर्टाचें. So the next hearing of high court is going to also coincide with more garbage coming into Saligao. So this is a fact now given in your answer. Speaker sir, आनी एक इशू आहा म्हणटा लिचट ओवरफ्लोईंग. आतां लिचट जाता म्हणटा लिचट टँक आसपाक जाय म्हणून Goa solid waste management corporation सांगता. हांव जाणा की मडगांवां जो टेंडर दिला हो एक रुलींग म्युनिसिपालिटीच्या कावन्सिलराक दिला आनी तो टिपर वापरता सादें आनी ताका पोना लिचट बिचट कांय ना. आज व्हरून तो एक लायतलो, तो लेविन्सनाक दाखयतलो, लेविन्सन म्हणटलो ओके, कित्याक कोणाचो तरी फोन येतलो आनी कांय ना तातूंत. स्पिकर सर, आनी ताका 11,800 रुपया पर ट्रीप दितात. आनी हें आतां एक म्हयन्यान टेंडर जाल्लो आहा. ताजे पयलीं अशेंच चलतालें, just emergency, same Shahjahan company. हें तशें हांगा म्युनिसिपालिटीनूय चलूंक लागिल्लें. सो स्पिकर सर, आतां let us look at the situation in Saligao, तें सोसडो. सोसड्यार कितें आहा स्पिकर सर, सिटीजन्स फॉर सोसडो म्हणटा आनी एक PIL घाली 2019. हायकोर्ट मॉनिटर करपाक लागले, क्लोजली मॉनिटर करूंक लागले आनी orders time to time pass करीत रावले. ताजे खातीर deadlines were met within time lines. Speaker sir, Goa solid waste management कॉर्पोरेशनाचें कौतूक करपाची गरज आहा, कित्याक तांणी तांकां एक्चुली 2023 डिसेंबर मेरेन टायम आहा. And other than clearing RDF, they've cleared the legacy waste. आतां रेमेडिएशन कंप्लीट जालां, हायकोर्टूय हॅपी आहा. स्पिकर सर, आतां नवे म्युनिसिपालिटी जी आयली, तुमची देवाची म्युनिसिपालिटी जेन्ना आयली तेन्ना तुमी 10,000 टन जे उरिल्ले एक शेडान भितर उरिल्ले ते तुमी तांकां सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक सांगलें ना काड म्हणून. ते ओग्गी रावले आनी आपूण करपाक म्हणून गेले आनी एक टेंडर फ्लोट केलो 2 कोटी रुपयांचो. तो 2 कोटी रुपयांचो टेंडर DMN भायर मारलो. जर हें भायर मारना, हांव म्हणटा कितें, तेन्ना सॉलिड वेस्ट मॅनेजमेंट कॉर्पोरेशनाक कित्याक सांगलें ना की तुमी लेगसी वेस्ट करता बाबा हेंय करा म्हणून. ते थंय आनी एक कितें तरी करपाक गेले, कित्याक थंय हें सगळें this is becoming a gold mine speaker sir. आनी ताजे खातीर हांव मागता की DMN जर तें आडावंक नाशिल्लें जाल्यार आज सोसड्यार कितें जावपाचें. आतां तें जें कितें आसा तें उजो पेट्टा, टायमली उजो पेटत आहा. सो तो उजो पेटपा खातीर आतां प्रिवेंट करतलो जाल्यार चर्निंग करपाक एक JCB जाय. JCB जाय म्हणल्यार आनी एक कोण फेवरेट कॉन्ट्रॅक्टर येता तो परती बिलां घालूंक लागता. सो स्पिकर सर, अशें जर जालें जाल्यार एक क्लियर कट जाता, सोंसडो जो म्हज्या मतदारसंघान आहा ती आतां गोल्ड मायन जाल्या आनी बेनिफिशरी हांव ना. बेनिफिशरी कोण आहा तो पळया तुमी. सो आतां म्हजें आनी तुजें चिंतनासतना हांव येता स्पिकर सर सोंसड्याचेर. Everything about Sonsodo looks temporary. उत्तर जें मंत्र्यान दिलां तो मंत्री कितें म्हणटा, बायंगिणी आनी वेर्णा नेक्स्ट ऑन टार्गेट. तांचें प्लॅनिंग कितें आहा, बायंगिणी आनी वेर्णा. सो सोंसडो नाच. सो सोंसडो जर ना, एक क्लियर कट स्टेटमेंट करा की सोंसडो आनी आनी गार्बेज डंप जावचो ना, आमी काडून उडयता सोंसडो, we are happy with it also. बरो तुमी वेर्णा नाल्यार बरो आनी खंय. सो स्पिकर सर, एक आहा हाजे मदीं काकोडाचें आयलां. काकोडाचें तुवें रिप्लाय दिल्ली आहा. रिप्लाय कितें म्हणटा की मे 2023 स्टार्ट जालां, 18 आउट ऑफ 100 टन तुमी रिसीव करतात, 173 क्रोर्स तुमी म्हणल्या, 75% गव्हर्मेंट, 25% कन्सेशनल, म्हणल्यार 82 टन्स उरता. सो ते 82 टन्स तूं कितें करता? आतां तुवें आहा की सायडींतल्या तालुक्यांतली तुवें गार्बेज घेवंक जाय, हें तुवें रिप्लायान दिल्लें आहा. सो आतां म्हाका दिसता this is what you have said is only you have put facts on the table. You have not come with a solution. We want you to come with a clear cut solution. सोसड्याचें कितें जातलें? आनी finally house is supreme. So before the next hearing of the high court you have to have a clear solution. आमी हें अशें करतले, कित्याक सोंसडो is not a small thing. Speaker sir, जे 28 टन आहा पळय ते कितें कॅपेसिटी न्ही आमची, ती वाडपाची आहा. आमी 70 टना खातीर प्लॅन करताले, मायकल मंत्री आसतना याद दवर तूं. So basically, and it is 2 constituencies, Madgaon, Fatorda and part of Curtorim constituency. So कमी गार्बेज न्ही ती. सो गव्हर्मेंटान एक क्लियर कट स्टँड कितें आहा तो सांगपाची गरज आहा. These are the facts which we have put on. Rock Mascarenhas हो हायकोर्टान वचोन आज सोंसडो तो क्लियर जावपाचो सगलो प्रयत्न जालो because of this high court order. पूण आज सोंसड्या वयल गार्बेज काडून कालांगूट तेंगे प्लांटांक घालताय. So I think it is correct what is saying. तें प्लांट जरी तरी तें प्लांट जरी तरी मोडलें आनी तें प्लांट पोतोन सोंसडो जालो जाल्यार it is going to be the same situation. I think this should be stop. You have to find a solution. थिंगाच करपा जाय सोल्युशन. एक जाग्यावर कचरो काडून तूं आतां थिंग वता, हिंग पयलीं आतां दुयेंत जातालो लोक थिंग रावन, जे कोण सायडीन लोक आहा आतां थिंगा लोक दुयेंत जातलो. सो हें कितें चल्लां? हो सरकार करता कितें आनी when are we going to find solution? हो पावल हुंय संवसार. I think ताबडतोब we have to find solution. हिंगाचे थिंगा हिंगाचे थिंगा कोण फायदो ना. A permanent solution needs to come out and I think we have to put a deadline. Today CM must give a deadline to this, when he can get things organized and when he can ensure that प्रत्येक विलेजीक segregation at source जावपाक, प्रत्येक विलेजीक हें आख्खें full mechanism starts from there. हें तारयार घालपाची गरज आहा आनी तेन्नाच सगळे गोंयकारांक आनी हे सगळे भुरग्यांक भिवपाची गरज आसची ना. येस, श्री दिगंबर कामत. कॉलिंग अटेन्शनाचेर उलयता आसतना हांवें मिनिस्टराचो रिप्लाय पळयलो. ताणें सगळे फॅक्ट्स सारके घाल्या आनी तातूंत भितर कितें आसा, सद्या 2 प्लांट आसा, एक सालिगांव, एक कुडचड्यार. पयलो गजाल म्हणजे एक लक्षांत दवरपाक जाय, गोंय हें राज्य, एक राज्य. गोंय हें म्हजें टेरिटरी न्ही, ताजी टेरिटरी न्ही, कोणाची टेरिटरी न्ही. सरकार जर एक प्लांट खंय घालता त्या प्लांटाक सरकाराक जाय तें सगळें व्हरपाक जाय थंय. Nobody can have that this is my territory आनी he can stand up and say that ही म्हजी टेरिटरी. हें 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 डेमोक्रेसी भितर सरकार जें आसता त्या सरकाराक हें ठरोवपाकूय शकना. आतां सालिगांवच्या लोकांचे प्रश्न आसा की तांचो प्रश्न आसा की तो फूल जावपाक लागला. बेजीक तांचो प्रश्न कितें, they are taking for इतलीं वर्सां ते आतां इतलो तेंप ते घेताले, वास्कोचो घेता, फोंडेचो घेता, सगळें घेतला तांणी. आनी तांचो प्रॉब्लेम कितें आसा की ऑगस्टाक कदाचीत ते फूल जालें जाल्यार मागीर प्रॉब्लेम जातलें. That I म्हणजे I appreciate. आतां मडगांव कशें, आतां मडगांवचें सद्या हायकोर्टाच्या डिसिजना प्रमाणे सालिगांव व्हर म्हूण सांगिल्लें. प्रोबेबली they were also, तांकां समज फाल्यां कळ्ळें की सालिगांव फूल जाता, then they will have to find some alternative. आतां कुडचड्या वेलो प्लांट जर रेडी जाला, कुडचड्या वेलो प्लांट जर चलता आनी ताणें म्हटलां हांव नकळो आतां तुमकां आं खंयचो कॅपेसिटी आहा 250. ना ना, no cross talk, no cross talk. Venzy Vegas, Venzy Vegas, Venzy Vegas, ताजे म्हणणें ताजे ताजे म्हणणें तें आयकून दी. तुजें तुजें सजेशन दिलें न्ही वेन्झी वेगस, तुजें तुजें कितें म्हणणें आसा तें दिलें न्ही, सांगलें न्ही तुवें. आं येस आं तो परतून कित्याक उलयता स्पीकर सर? तेजें कितें मांडपाचें तें मांडटले speaker sir. Yes speaker sir, सोनसडा वेले गार्बेजीचें प्रॉब्लेम हें आयचें न्ही, ताजेर सोल्युशन काडपाचे खूब प्रयत्न जाले. नवो प्लांट सुद्दां तो घाल्लो, तो प्लांट सुद्दां मागीर बंद जालो. आनी म्हणून हायकोर्ट आतां इंट्रस्ट घेवन हें मॉनिटर करता आनी हें मॉनिटर करता आसतना हायकोर्टान सगळे डिटेल्स घेतल्यात. 29 तारखेक परतें हियरींग आसा. हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की 29 तारखेच्या पयलीं तुमी हायकोर्टाच्या ऑर्डरीक रावनाकात. You take a stand, somehow or other you will have to take a stand. कित्याक आमची आमची गार्बेज जवळ जवळ 27, 28 हें आसा, टन आसा. आनी तुमी तुमी जर म्हणटात जर कुडचड्यार जर कमी आसा, कुडचड्यार सद्या जर ट्रीट कमी जाता, ताका बाकीच्या तालुक्याची येवन सुद्दां पळोवनी, बाकीच्या तालुक्यात सगळे धरले जाल्यार सुद्दां कितली गार्बेज जातली? तुजो 100 टनाची कॅपेसिटी, एक्चुअली कॅपेसिटी 100 टनाची आहा ती, त्या भायर it has a inbuilt capacity of much more. ताजे ताजे जर तालुक्याचे सगळे, it is design for Canacona, Dharbandora, Quepem, ते सगळे येवन पळय की ती ती आयल्यार सुद्दां म्हज्या कोतान 25 वयर जावपा ना अशें म्हजें रिडींग. सो हांव आनी तुमी आतां पे कितें करता ताका? How much you are paying him? How much you are paying him? 90 lakhs pay करता तुमी ताका. 90 लॅक्स पर पर कितें per per month, per month you are paying him for 15 tons. हें तुमकां कशें म्हणजे how it is become economically viable? पूण म्हजे कडेन तुमी सेन्सिबली डिसिजन घेवचें. Don't wait high court to give directions. This is my sincere request. Yes, next Shri Elton D'Costa. ना, श्री Alex Sequeira. Sir, I endorse most of what my colleague Mr. Digambar has said. When you have an existing ready plant in Curchorem, why should you be threatening to take that garbage to other areas? I've heard the Honorable Minister, Mr. Babush Monserrat, saying that my next target is Baingini and Verna. I would like to ask him whether he has done an environmental impact assessment for that area. Has he had a public hearing? It is very easy to sit on the chair and say that I will do this, I will do that. Yes, you have power in your hands, but I believe you have to use that power diligently and ensure that you don't create problems for others. Speaker, sir, last year in this August House, I was given an assurance that we would go and visit Saipe Lake, because everybody in that vicinity, my colleagues from Saligao, from Kalangut will agree with me. What has happened? Will agree with me that that lake is polluted today as a consequence to the garbage treatment plant that has been put up there. I humbly request the minister, visit the Verna site, visit the surrounding areas. As of now, it is virgin area. Don't pollute the springs and the wells is my humble submission to you. Yes. Sir Alex Lawrence. Speaker sir, सोंशेडाचेर कितलीं वर्स जालीं, 10 वर्सांनी म्हाका सदां गव्हर्मेंटान सद्या स्टेप्स घेयले. कोण म्हण हायकोर्टा लागूंक गेलो, कोण आनी कित्याक गेलो. बट इम्पॉर्टंट म्हणलें सगळे तिगोय आमदार पयशे खाताय म्हूण बोब मारताले आनी बोबोय मारताले. बोब ना ना साहेब, दोनी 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 मारताले. आनी कित्याक मारताले? पयशे खाताय म्हूण, कांय करनाय म्हूण सोंसले. But from the day one Bab Digambar Kamat short पॅन्टान गेलो थिंगा, बाब विजय सरदेसाय शॉर्ट पॅन्टान गेलो. हो मातशें चीफ मिनिस्टर वचना, आं तूं फूल पॅन्ट घाल गेल्लो. बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार हांवें सदां सपोर्ट केला. हांवें कित्याक सपोर्ट केला? आमगे प्रिवियस आमदार with due respect to him, तेणें बाड्यान कितले फावट ट्राय केली. एटलिस्ट मुगे टेन्युअर आमकां सक्सीड जाली. ती मागीर बाब बेंजी कोणा नांव घेवन तेक क्रेडीट दिवपाक ट्राय करूं. बट इम्पॉर्टंट आमगेले प्रयत्न आसलेलो एवरी एसेंब्लीन उलोवपाक. आनी आज हायकोर्टान इश्यू जालो तो हायकोर्टान तेका डायरेक्शन दिलां तूं सालिगांव घाल म्हूण. I understand the sentiments of theirs, but what is important is it is just temporary because at Sonsoddo we require some arrangement. Bab Digambar and Bab Alex Sikir or nor me and Bab Vijay can absolve our duty that we require a plant there. One second. You just keep quiet. I am finishing. Let me finish. When I am on my legs, let you listen to me. Because I listen to you. Because Verna was not in the topic. Verna आज नाहलो discuss करपा हिंगा. आमगे संस्कार आसले. Important म्हणल्यार कितें? Reply हा. But जावं म्हणटो, we are interested in संस्था. संस्थेचेर आमकां खंय तरी, संस्थेचेर आमकां खंय तरी we have to, you know, provide a solution. आतां लेगसी डंप गेली. लेगसी डंप आतां थोडी आर डी एफ उरलां. You will remove it. We are happy. We are in fact congratulating the government. Finally they have done it, irrespective. Now how much money you spend in Saligao, don't ask. आमी हिंगा अपोजिशनार रावन तेदोना मायकल देसाणी आसतालो आनी मायकल व्हडली हें करतालो, आर्ग्युमेंट करतालो. कितें म्हणून आमी कितले पयशे फारीक करनाय आनी कितें करनाय. विजय सरदेसाय म्हजे बरोबर आसलेलो. विजय सरदेसाय ते सायडीन प्लांट बरो म्हणूंक लागलो. आसूं, प्लांट बरो आहा. आतां प्लांट हितू बरो आहा. Government has spend more than I don't know how many crores. You give a statement how much money has spend on Saligao plant. It is government money. Land acquire केली, रोड एक्वायर केलो, टिपिंग फी कितू फारीक करताय. How much money is been paid there? I just give, let it be in public domain. I understand the feelings. आतां आमकां संस्थेर आमकां वन थिंग ब्रीफ करता. संस्थेर आमकां हें जाय, एक्झिस्टींग डेली गार्बेज येता तें प्लांट जायो. आमकां वास येता, आमगे कुडतरी कॉन्स्टिट्युएन्सी आमगे लोकांक वास येता. ते घालताय थिंगा आनी आमकां वास येता. आमगे वेल्स पोल्यूट जाले एक्झिस्टींग डाबाचेर. डेली गार्बेज येता ती तूं कितको ड्राय आनी वेस्ट आजून देखून तुगे हें जायना. ती कितको करता ती जाय. What plant you are doing there? You do a small plant, we have no problem, but do something which is good. Ultimately तुगे we don't have to take our garbage, we cannot. But at the same time how much money has been spent for Sonsoddo, how much money, Saligao, how much has been spent for Kakora also matters when it comes to Goa. Bab Digambar म्हणला, we are Goa. So how much money we have spent there, how much money we are going to spend there, how much money we are going to spend in Verna, how much money we are going to spend in, where else you said? You said somewhere else. Baingini. All that for garbage of how much? Cost effective ratio of how much will be the cost of each household in Goa has to be told and has to be decided. It can't be just a figure. So at the same time, as an minister who is, you know, doing garbage management, you will have to answer this to the people of Goa also. Because, sir. Minister. Again. No, you tell. Any statement? Speaker, sir, as we have said, that this is basically just a temporary arrangement. Now, as far as the Saligao plant, which was originally for 100 TPD, is now expanded to 250 TPD. Now, since capacity to treat is there, and the government has to pay the concessionary of for 250 TPD, we are allowed waste from other local bodies. Speaker, sir, I will intervene in this. Please. The minister जे आमकां सांगला की 240 tons ह्या दिसांनी येता is totally wrong. Totally wrong. Why? You check the tons which are coming, which you check the wet waste which is coming on Friday, Saturday, Sunday and Monday, 4 days. Yes. I just checked. No. I have got the reply. You have given wrong figures. I have got the reply after checking it today. Second thing, what you are saying is that जो आमचो सालिगांव plant is 250 tons. Is 250 tons for the coastal belt of North Goa, and we allowed the waste from Goa tourism, which is from the beach shacks, that is wet waste, and also dry waste. So now what you are saying is you are accepting waste from Ponda and all the other villages which I mentioned to you, which was not in the list. J Murmugaon ha 5 tons per day, Ponda 5 tons per day, Margaon now 27 tons per day, Taligaon 3 tons per day, Old Goa 3 tons per day. हे सगळे लिस्टारूच नासले. स्पीकर सर, हांव कित्याक उलयता? स्पीक सांगा. चर्चा ताजे खूब जाल्ली आसा. ना ना, व्हेरी स्पेसिफीक की आतां हे प्लांटाची कॅपॅसिटी जी आहा ही फूल जाल्ली आहा आनी तूं हाडून वेस्ट हिंगा दवरता तो ट्रीट जायना इमिडिएटली, ट्रीट जायना, त्या खातीर वास येता. लोकांचे म्हणणें कितें आहा की आख्याक ते वाठारान वास येवपाक लागलो, आदी येयनासलो. स्पीकर सर, मी टायम बींग जे सोल्युशन जे आत्तां आहा पळय न्हू ताच्या खातीर हें केलां. आमकां कॅपेसिटीच्या भायर थंयसर आमकां गार्बेज व्हरपाची ना आनी आमी कॅपेसिटीच्या भायर थंय गार्बेज व्हरचें ना. आमी बाकीची ट्रिटमेंट जी करपाक जाय ती आमी बाकीच्या वेगळे कडेन सगळे कडेन ट्रिटमेंट करता. आमी हावजाक इतकें एश्युअर करता behalf of our solid waste management corporation. आमी सगळी काळजी घेता स्पीकर सर. आनी निश्चित रित्या सालिगांव म्हणजे बाप केदार आनी मायकल ह्या दोगांयचो जो कन्सर्न आसा हो कन्सिडर करून बाकीची सगळी आमी काळजी घेता स्पीकर सर. फुडले कॉलिंग अटेन्शन आमदार श्री क्रूज सिल्वा, श्री विजय सरदेसाय, कार्लोस फेरेरा, युरिया आलेमांव आनी एज्युकेशन मिनिस्टराचें लक्ष ओडचें. Yes speaker sir, fear and anxiety in the minds of parents of candidates who aspire for taking admission for engineering colleges in Goa by answering the entrance test, as government has abolished the GSAT exam for the from year 2023 to 24 and instead adopted JEE mains for granting admission for the such program. The level of examination of JEE is not suitable for the type of curriculum that has been adopted by Goa board, and hence this step will result in rampant rise in coaching classes that charges exorbitantly. The steps the government will take to ensure that poor students will not suffer and lose an opportunity to secure admission to local engineering colleges. Yes. Speaker sir, answer हांवें सर्कुलेट केला, बट तरी सुद्दां ताका कळपाक जाय म्हणून सांगता हांव, म्हणजे इन हावजाक आनी बाकीच्या भुरग्यांकूय कळुनी आमी नॅशनल एग्जामींक आतां कॉम्पिटिटीव एग्जामींनी फुडें वचपाची गरज आसा. स्पीकर सर, ही एग्जाम जी आसा नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी निटा खातीर आनी जेई खातीर घेता, जेई मेन्स जेका आमी म्हणटा. स्पीकर सर, 80% बारावेचे भुरगे इधर नीट दिता नाल्यार जेई मेन्स एग्जाम दिता. आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर म्हणजे भितर MBBS, BDS, BHMS, BMS, BVS आनी आतां परत नव्यान सुरू जाल्ले BArch हे सगळे कोर्सीस हेच्या सगळ्या भितर येता. आतां ताजें म्हणणें आसा की आमी CET बंद केली म्हणून. CET चालू आसतना स्पीकर सर तांकां दोनूय एग्जामी दिवच्यो पडटाल्यो, CET दिवची पडटाली आनी JEE दिवची पडटाली. आतां थोड्या जाणांक 3 दिवच्यो पडटाल्यो, नीट दिवची पडटाली, JEE दिवची पडटाली, CET. But CET cancel केल्ल्या कारणान खंयच्याच स्टुडंट्साचेर अन्याय जावंक ना. इनकेस आमी लास्ट 2 वर्सां तर म्हणजे JEE दिवन सीट जे वेकंट उरले इंजिनियरींग कॉलेजीन, we have considered the percentage of the 12th, बारावी सायन्साची पर्सेंटेज कन्सिडर्ड करून आमी तांकां इंजिनियरींग कॉलेजीन एडमिशन दिल्या. बट हेन्स फोर्थ तुवें विशय काडला, बरो विशय आसा, कारण बाकीच्यांकूय कळपाक जाय. कारण बारावेक बसपी स्टुडंट्स जे आसा पळय न्हू, हांचे टिचर्स हांच्यांनी तांकां समजून सांगपाची गरज आसा. ग्रामीण भागात जे भुरगे शिकतात म्हणजे आमच्या काणकोणान आसत, पेडण्यान आसत, वाळपयन आसत, तांकां एक एकदां जेई आनी नीट हाजो इम्पॉर्टन्स कळना. आतां जेका नर्सिंगाक सुद्दां वचूंक जाय ताणें पोर्टलाचेरूच एप्लाय करपाक जाय. इवन दो म्हणजे बीएससीक नीट कंपल्सरी आसा बट एएनएम नर्सिंग सुद्दां घेतले आसत जाल्यार तेणी पोर्टलाचेर एप्लाय करपाक जाय आसलें. In the same way government कॉलेजीचे seat even though the Rayeshwar college Shiroda, Don Bosco college हांचे सीट वेकंट आसात, आमी तांकां एडमिशन जें आसा पळय न्ही त्या पोर्टला वयल्यान आतां एडमिशन दितले ताच्या खातीर. आनी दुसरें तूं जें म्हणटा पळय न्ही तांकां स्पेशल कोचिंग, आज जेका कोणाक कॉम्पीट करपाक जाय 100% भुरगे स्पेशल क्लासीस घेता अशें ना. तेजो syllabus is an physics chemistry, physics chemistry is a common, maths for the JEE exam आनी biology for the NEET exam. Even though for the pharmacy दोना पैकी एक जो टॉप आसा तेजे चड मार्क आसा ते कन्सिडर केले वता. आनी म्हणून तर आमकां आमकां ऑल इंडिया मॅरिटाचेर कॉम्पिटिशन करपाची गरज ना. There is a merit cut off जी जेईची आसा it is for the Goa colleges. आमची विदीन the state ताजी कट ऑफ जाता. म्हणजे आमी म्हणटा we are not competing with the all India merit. Cut ऑफूय date जी आसा पळय कट ऑफ मार्क्स हे गोवन स्टुडंट्साच्या बरोबर जाता. आनी त्या खातीर म्हाका दिसता speaker sir multiple competitive exam आसप हे भुरग्यां खातीरूय बी कंटिन्युअसली 3 एग्जामी दिवच्यो पडटा हे एक टेंशन उरता. त्या ती 2 एग्जामी कॉम्पिटेटीव आनी इन फ्युचर आमचे भुरगे फुडल्या कॉम्पिटेटीव एग्जामीक तयार जावपाक जाय. ताच्या खातीर हांवें पयर एक फॉर्म डिस्ट्रिब्यूट केला, those are for the BYJU'S free of cost. आमी बायजूस जे आसा पळय न्हू तो फ्री ऑफ कॉस्ट अवेलेबल करून दिला. जांकां बायजूसाचे जे ट्युशन्स घेवपाचे आसा पळय न्ही आमी लिंक तांकां धाडटा, म्हणजे तांकां 1 लाख रुपया भरून घेवपाची गरज ना, आमीच फ्री ऑफ कॉस्ट दिता. तुमी जर तो भरून दिलो जाल्यार ते लिंक धाडटले तांकां ऑनलायन बायजूसाच्यो क्लासीस ह्यो सुद्दां आमी फुकट दितले. म्हणून म्हाका दिसता स्पीकर सर क्वॉलिटी इम्प्रूवमेंट आनी स्टँडर्ड आमी स्टँडर्ड अपग्रेडेशन हे करपा खातीर जेई एग्जाम कॉम्पीट करप हें सामकें गरजेचें आसा. कारण आमी इन फ्युचर आमचे भुरगे हे कॉम्पिटेटीव एग्जामीक वचोंक जाय म्हणून हो प्रयत्न आसा. आमकां खंयसरूच कोणाचेर अन्याय करपाचो ना. हांवें डिटेलान परत एकदां म्हणजे तुका जे आन्सर दिला 2 पेजीचे तितून डिटेलान म्हटलां आनी म्हाजो सांगण्याचो उद्देश इतकोच आसा की तांच्यांनी त्या पद्दतीन फुडें वयचें. स्पीकर सर, म्हाका आन्सर दिला एक्सपेक्टेड, तोच आन्सर एक्सपेक्टेड, बट तो आन्सर आमच्या भुरग्यांक गरीब भुरग्यांक विलेज लेवलाक तो कोणता येवपाना. स्पीकर सर, आमची हायर सेकेंडरी 11 12 बोर्ड एकदम बरो चलता. तेज भाशेन आमचे टिचर्स आहाय 11 12 बरें शिकयतात, क्वेश्चन ती कवर करतात आनी आमचो रिजल्टूय बरो येता, कित्याक पर्संटेज बाय स्कूल कॉलेज बाय तो बरो येता. पूण तो सिलेबस आहा तो गोवा बोर्डाचो, तो सिलेबस त्यो टिचरी कंप्लीट करताय आनी तो बोर्डा तो क्वेश्चनाचेर जी सेट एग्जाम तांकां बरे भाशेन आन्सर करपाक मेळटाले आनी ते बरे आन्सर करताले. पूण जो आतां पोर्शन आहा तो जेईचो हो पोर्शन आनी तो पोर्शन कंप्लीट डिफरंट आहा आनी जेईक नेगेटीव मार्क्सूय आहाय, ताका जायते प्रॅक्टीस जाय पडटा. स्पीकर सर, आतां आमच्यो हे टिचरींक ज्यो एग्जिस्टींग टिचरी आहाय त्यो जेई तो सिलेबस कंप्लीट कर म्हणल्यार जाल्यार तो जावपा ना ते कडेन, कित्याक तो टायम बाउंड जायत्यो आतां कोचिंग क्लासीस चालू आसात. स्पीकर सर, आतां एडमिशन हांव मानून घेता जेई आमकां फ्युचरा ही एग्जामूच आन्सर करता, कित्याक ही जेई रेकॉग्नायज एग्जाम आनी बरी एग्जाम. पूण ह्याच ह्या टायमाचेर आमच्या भुरग्यांक ते रेडी नाय आनी ही एग्जाम आन्सर केल्या जाल्यार तांकां आमच्या भुरग्यांक आवटसायड स्टेट पासून तांकां एडमिशन मेळपाक शकता. Speaker sir, 12th mark. Speaker sir, आतां कोचिंग क्लासीस वाडले. आतां भुरगे जी कोचिंग क्लासीसां वयतले जाल्यार 5 ते 6 लाख जाय 2 वर्सां आनी जेई तूं आन्सर करता जाल्यार 11थासून स्टार्ट जाता आनी आतां भुरगे वयता ते 5 ते 6 लाख ते मोडटात आनी आमचे विलेजीन जे गोरीब भुरगे आहाय तांकां हे 6 लाख मोडपाक जावपा न्हय, कित्याक हो जेईचो आन्सर हें आहा तो सिलेबस कॉलेजींनी जावपा ना. स्पीकर, हांव एक एग्जाम्पल दिता, एक एग्जाम्पल तेज भाशेन पयलीं आम जेन्ना शिकताले 12थाचे कन्सिडर करताले एडमिशन मेळटालें. आतांय करता. आतां एक एग्जाम्पल दिता आमचे मेडिकल सिटांचें तशें चलतालें पयलीं 12था कन्सिडर करता वयताले आनी तांकां एडमिशन. आतां नीट येयली, निटाकूय आतां चोय तूं तुजे थिंगा एक सर्वे कर आनी चोय नीट एग्जाम जे कॉलेजी एडमिशन मेळटा मेडिकलाक एकटो पासून आहा जाल्यार दाखय तो कोचिंग क्लासीक वचना सो मेळ्ळें. एकटो पासून जाल्यार म्हाका दाखय. जे एडमिशन मेळटा सगळे कोचिंग क्लासीसां वचून, पूण बोर्डाकूय तांकां बरे बरे मार्क्स मेळटात. एक एग्जाम्पल दिता आतां 2023 एक केस आसा, वेर्ली कॉन्स्टिट्युएन्सी, एक एक्स एस टी कम्युनिटीचें एक चेडूं, ते SSC 95%, टुवेल्था 96%, math physics chemistry bio 98%, बोर्डाची बरें आन्सर केलां, पूण ताका नीट एग्जामी तेजे परफॉर्मन्स बॅड. कितले पडले? कित्याक सांगता, कित्याक ते चेडूं हांव सहज विचारता कितले पडले काय म्हणून, फॉर my information. हांव दिता रिकॉर्ड दिता तुका. कित्याक ते ते स्पिकर सर तेक कित्याक मेळना, तेक मेळना फकत ते कोचिंग क्लासीसाक गेल ना. स्पिकर सर, गोवा बोर्डाक 98% काडपी भुरगे जे आहा पळय न्ही, हे निटाक सहसा ऑन एन एवरेज हांव तुमकां सांगता, हांव 450 वयर काडटा ऑन एन एवरेज. स्पिकर सर हांव सांगता हे हे कोचिंग क्लासीसाक गेल ना, तेकडे पयशे पयशे हांव ऑन एन एवरेज भुरगीं सांगता कोचिंग क्लासीस वचना. स्पिकर सर गोवा बोर्डाक 98% काडपी भुरगे on an average without coaching classes, म्हाका खबर आहा म्हणून सांगता. स्पिकर सर ते अरे स्पिकर सर, स्पिकर सर हांव हेजेरूय सोल्युशन दिता तुका, प्लीज प्लीज. म्हाजे स्पिकर सर हितून आमचे आमच्या भितर डिफरन्स आसूंक जायना ह्या विशयाचेर, हो भुरग्यांचो विशय आहा. हांव मुद्दामून सांगता तुका, म्हाकाय चिंता आसा भुरग्यांची. स्पिकर सर आमी एक म्हणजे जेई जी आहा पळय न्ही आतां ही नॅक्स्ट इयरच्यान आमी इम्प्लिमेंट केल्या, फ्रॉम नॅक्स्ट इयर. दुसरें जें तो सांगता पळय न्ही, आमी ओनू जे बसलेले तांकां टुवेल्थाच्या मार्काचेर आमी इंजिनियरिंगाक सगळ्यांक एडमिशन दिल्या. ओके, तिसरी गजाल तेणी जें सांगलें पळय न्ही, आमी इवन दो गोवा बोर्डाचें सिलेबस लायला, if in case खंयचीय हायर सेकेंडरी जर CBSE बोर्डाचें जर सिलेबस लायता आतांय बी आं, आतां 11 12थाक जाल्यारूय आमी ग्रँट इन एड कंटिन्यू दवरता, आमी स्टॉप करिना. गोवा बोर्डाचो CBSE बोर्डा पोर्शन पासून गेले जाल्यार जेई आन्सर करपाक जावपा ना, कित्याक म्हाका एक्सपिरियन्स मुगले 3 चेडे आहाय, तेमी CBSE शिकला, ते CBSE 3 जाण चेडे, CBSE ते पोर्शन जेई पोर्शन ते जायना. स्पिकर सर चोय हे माल पडटले आमचे विलेजां भुरगे आहाय. स्पिकर सर आमी कोणाक पयशे आहाय ते कोचिंग क्लासीस घेतला तांकां एडमिशन मेळटलें. स्पिकर सर आमी कॉम्पिटिशन जे करता हे गोंयच्याच भुरग्यां मदीं करता, ऑल इंडियेच्या भुरग्यां मदीं करिना. स्पिकर सर तुमकांय खबर आसा, स्पिकर सर तुमी अनुभवला. This is the competition. आमच्या आतां गोंया NIT आहा, IIT आहा, प्लस आतां बीच पिलानी आहा, ही आमची भुरगीं खंय आहाय. तूं नक्की कितें कर म्हणटा, हे कॉलेजी तुका रिजर्वेशन आसना, फकत एक सीट आहा रिजर्वेशन. स्पिकर सर आहा, पूण आमची भुरगीं थिंगा ते सायडी थिंगा आमची चोय. स्पिकर सर थिंगा रिजर्वेशन नाय, तूं जेई आन्सर करून तुका मेळटा. आयक आयक, तूं परत तुका सांगता, ऑल इंडिया लेवलाचेर when the decision have taken the JEE, कारण ऑल इंडियाचे मेरीट हे जेईचेर डिसायड जाता. आयज पर्यंत टील ह्या वर्सा सुद्दां आमचे मेरीट जे आहा पळय न्ही, हे आमी जेई कन्सिडर केलात, बट जेई सोडून उरलेले सीट जे आहा पळय न्ही, हे अंदू 12वीचे मार्क्स कन्सिडर करून आमी अंदू एडमिशन दिली, अंदू दिली. आमी फुडल्या वर्सा कितें म्हटलां की सगळ्यांनी जेई, आयक आयक न्ही, आयक आयक प्लीज प्लीज आयक पयलीं, अंदू सगळ्यांनी फुडल्या वर्सा जेई एग्जाम दिवची. कित्याक सांगता, अंदू निटाक इवन दो आमी म्हणटा की जेका 100 मार्क्स पडल्या पळय न्हू, तेका सुद्दां थोड्या जाणांक प्रोफेशनल कॉलेजीन एडमिशनां मेळ्ळ्या, कारण ते मेरीट जे आहा पळय न्ही हे त्या त्या कॅटेगरी प्रमाणे आनी residence certificate minimum to minimum हांगा रेजिडन्स सर्टिफिकेट म्हाका दिसता 10 इयर्सची आहा, ती 10 इयर्सच्याच रेजिडन्स सर्टिफिकेट गोंयांत जो कोण रावता तेज्याच भितर तो ऑल इंडिया बरोबर करिना. ऑल इंडियाचे सिट्स जे आहा पळय न्ही येवपी वेगळे आहा, कारण हे पुराय देशांत जर नीट आनी जेई लायता आसत आमी वेगळे आनी करूंक शकचे ना. स्पिकर सर हांव मानून घेता, तूं नक्की कितें करूंक जाय म्हणटा तें सांग म्हाका. स्पिकर सर मानून घेता, जे भुरगे जेई आन्सर करता किंवा कोचिंग क्लासीस आहा तांकां एडवांटेज आसतली, जे कोचिंग क्लासीस घेयना कारण आतां आमचे लोकल लोकल विलेजान सांगता. नक्की एड्युकेशन मिनिस्टर म्हणून करूं कितें तें सांग. आसा सो आयज पासून आतां तुवें 2 वर्स पयलीं एनावन्स केल्लें. स्पिकर सर आतां आमी जायते फंड पयशे मोडटा. तुवें म्हगे क्वेश्चन माननीय सभासद, माननीय सभा, आमी एज्युकेशनाच्या संदर्भात आसा, हांव थोडो गोंदळ आसा, तुमी जें सांगता पळय आसा न्ही, थोडोसो गोंदळ म्हाकाय दिसता. स्पेसिफीक जे आसा कितें एज ए सरकार गव्हर्मेंट म्हणून जे आसा न्ही, गव्हर्मेंट मुख्यमंत्री कितें करपाक जाय तें मातशें स्पेसिफीक डायरेक्ट. बायच्यो आमकां स्पीकर सर, बायच्यो आमकां फॉर्म दिलो न्हू 3 वर्सां फ्री म्हणून, ताजे मुखार कितें तें म्हाका व्हडली स्कॅम लागता. हे फकत अरे आता पळय ते स्कॅम म्हणपाक लागलो. वेंजी वेगस, वेंजी वेगस. म्हणजे क्वेश्चन स्पीकर सर, म्हगे question speaker sir, speaker sir, speaker sir, म्हगे क्वेश्चन घालपा उरला. क्रूज सिल्वा, क्वेश्चन घालपा उरला. स्पीकर सर, म्हगे क्वेश्चन घालपा उरला. क्रूज सिल्वा, हांव तुका जाल्यार उलोवपाक दिता, पूण पयलीं आयकून घे सगळें, मातशें क्लॅरिफिकेशन दिवची. बस बस म्हगे क्वेश्चन उरला, म्हगे क्वेश्चन उरला, सजेशन घाल. स्पीकर सर, आमची आतां तुजो स्पेसिफीक तुका कितें अपेक्षीत सरकारान कितें करपाक जाय सांग न्ही. स्पीकर सर, आतां आमची स्कुलांनी स्पोर्ट्सांनी जायते इन्वेस्ट करता आनी भुरगे आमचे सकाळचे 6 येताय, पण इंट्रस्टेड आहाय ते फॉर स्पोर्ट्सां बरें. तेज भाशेन हांव मागता एटलिस्ट एक एक तालुकांक एक गव्हर्मेंटान फ्री कोचिंग क्लासीस घालच्यो, कोचिंग क्लासीस घालच्यो जे इंट्रस्टेड आहाय म्हणजे सकाळच्या खंयच्या टायमार फिक्स करून. आनी तांकां स्पीकर सर, तांकां कोण ते टिचर्स आहाय ते IITन वचपा जाय, कित्याक आतां कोचिंग क्लासीस आहाय त्यो सगळे चलयताय ते IITन, तांकां बरी खबर आसता. मुद्दो जालो. आनी क्वेश्चन स्पीकर सर उरलो मरे. येस, सेकंड क्वेश्चन उरला. सेकंड क्वेश्चन आतां कितलो वेळ घेतलो पळय न्ही तुजो, तूं मुद्दो मांडलो. श्री वेंजी वेगस, स्पीकर सर, तूं म्हणटा खूब वेळ जालो, खूब वेळ जालो. विजय सरदेसाय, स्पीकर सर, हे म्हाका एश्युरन्स दिवपाक जाय न्हू. स्पीकर सर, उलोवनू नाका मातशें वेळ. आतां एक कोचिंग क्लासीस घेता तो प्रोफेसर कोण आहा तो IITन वचपाक जाय. गोल गोल घुंवडायत आसता. He's saying same what he's saying is there has to be a level field for all the students for that. Some people cannot afford it, this JEE whatever these things. There has to be a level field and GSAT should be introduced. Anek question. Speaker sir, आता science speaker sir, science teachers आसताय त्यो कोण एप्लाय करताय त्यो तांकां घेताय त्यो तांकां क्वॉलिफिकेशन MSc. सो हांव मागता आसलो आतां टॅक्निकली हे कॉलेजी शिकयतालो वयता जाल्यार BTech बी कोणाक ते तांकां घेवचे आनी तांकां एक BEdाचे कितें कोर्स दिवचो आनी तांकांय एप्लाय करपाक रावचें सायन्स स्ट्रिमाक. MSc BEd, आतां BSc घेता, MSc आनी BEd घेता कोण क्वॉलिफिकेशन. सो कोण BTech केलाय, MTech केलाय, तांकांय इन्क्लूड करचें थिंगा. आयडिया वायट ना, कितें करूया, एकूच मिनीट, एक मिनीट रावा. आयडिया तेजी वायट ना. आमी कितें म्हणटा खबर आहा, ग्रँट इन एड स्कुलांक ज्यो आहा पळय न्ही, टिचर तेच घेतात, तेच जर काडून आमी GPSC कडेन दीत न्ही, बरे टिचर मेळटले, बरे टिचर मेळटले, क्वॉलिटी टिचर. तूं सांगता तें बरोबर आहा, BTech वाल्यांक सुद्दां न्ही आनी IIT केल्ल्यांकूय बी थंय येता. ना तूं तेक नको, विजय सरदेसाय, गुंडायन चोय विजय सरदेसाय, तेक नको. स्पीकर सर, कितको उलयतो वेंजी वेगस, वेंजी वेगस. Speaker sir, Don't play with the future. हे करूं नाका. चोय हांव कितें म्हणटा आयक मुगेलें, तुवें कितें म्हणलां ऑर्डरी, तुवें म्हणलां निटा 100 पडलाय, नीट मेन्सा 100 पडलाय तांकां तुमी एकोमोडेट करतले न्हू हूंय जाल्यार. Have you actually realise जो भुरगो नीट 100 करपाक कोप अप करतो, how much mental stress is going through, what is going to happen? You have not, no, it is part of everything. The whole stress works out because of this. ना ओ एग्जाम्पल घे, 98% जे भुरगे आज आयिल्ले दित रे, सगळें दिताय तुका, तुका सगळें दिताय, सगळें दिताय, सगळें दिताय. 98% तेका जर तर मेळना, that means so much of stress you have involved on that child. You clear the path no. आयक एल्टन, एल्टन डिकोस्टा, तुका जाय ते एल्टन, एल्टन डिकोस्टा. ना ना स्पीकर सर, चीफ मिनिस्टर सारको पॉइंटेड अप. एल्टन राव, स्पीकर सर, एक आतां स्पीकर सर आमचे एक मिनिट, एक मिनिट, विजय सर बसून घ्या. हावजाची डिसिप्लिन मेंटेन करा मारत तुम्ही. एक एक बरोबर तुम्ही 3 3 4 4 उठता म्हणा कित्याक तुम्ही. स्पीकर सर, आमचे लास्ट सेंटेन्स अशें आहा की the steps government will take to ensure that poor students will not suffer and lose an opportunity to secure admission in local colleges. आतां ह्याच पॉयंटाचेर हांव उलयतां. स्पिकर सर, पुअर स्टुडंट म्हळ्यार कितें, आतां ताणें म्हणलें ताज्या हातून की 5 ते 6 लाख रुपया 2 वर्सांक तांकां मोडचे पडटा. ज्यांचे कडेन हे 2 लाख 5 ते 6 लाख मोडपाक ना तांचो विचार करून हे कॉलिंग एटेन्शन एक भाग हाजो आसा. सो आतां तो जर चिंततले जाल्यार तुवें आमकां बैजूचें दिलां आनी बैजू तूं कितें म्हणटा की बैजूचो फॉर्म दिला आमी पळयता आनी तुमी स्कॅम म्हणटा म्हणून. स्पिकर सर, म्हाका दिसता बायजूचें Byju's office is raided by ED, foreign investment worth 28,000 crores under scanner. हें पयरूच जालां. बायजू म्हणटा ते अशें व्हडलें हें दवर नाका, तुमच्याच ईडीन ताजेर रेड मारिल्ली आहा, एक खबर. आतां सोड, आतां दुसऱ्या स्टेटींनी कितें जाता. स्पिकर सर, राजस्थानाक मुख्यमंत्री अनुप्रती कोचिंग योजना म्हणून आहा. हें एक स्पेशल योजना आहा. कशी ती, 8 लाख रुपया फॅमिली इन्कम कमी आशिल्लो आनी socially backward communities are given preference. 17 coaching इन्स्टिट्यूटा कडेन तांचो टायअप आहा. दिल्लीन स्पिकर सर जय भीम मुख्यमंत्री प्रतिभा विकास योजना म्हणून आहा. तातूंत 8 लाख कमी आशिल्लो इन्कम आनी 6,000 भुरग्यांक 46 प्रायवेट कोचिंग इन्स्टिट्यूटांनी 2,000 रुपया पर मंथ, 2,500 रुपया पर मंथ स्टायपेंड दिवन ट्रॅवला खातीर तांकां दिल्लें आहा. ओडिसान अशें फकत mining affected area Sundargarh district म्हणटा थंय 3 कोचिंग सेंटरां केल्लीं आहा. उत्तर प्रदेशान मुख्यमंत्री अभुद्य योजना म्हणून तांची आहा. स्पिकर सर, हरियाणान विकल्प फावंडेशन म्हणून आहा, थंय सुपर 100 म्हणटा ती एक स्कीम काडिल्ली आहा. आनी एक स्कीम आहा स्पिकर सर आमचे हाजी की 2 कोटी रुपया एस टी भुरग्यांक दिल्ले आहा. स्पिकर सर, ही स्किमीचें नांव एकलव्य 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 प्रशिक्षण योजना. आतां हातूंत कितें जालां, म्हाका दिसता गव्हर्मेंटाची रिप्लाय गव्हर्मेंटाक अशें आहा की काणकोणच्यान आनी केपेंच्यान एकूय एप्लिकेशन येवंक ना. आतां ही चूक कोणाची? स्पिकर सर, ही स्कीम आसा म्हणून भुरग्यांक खबर आहा, एसटीच्या भुरग्यांकूय तें जाय. तुमी प्रोविजनूय केलां 2 कोटी रुपयाचें, कोण येवंक ना म्हणल्यार कोण काम करना? हांव करना, तुमी करना, काय एल्टन करना, काय सरकार करना? So speaker sir, fear and anxiety थंय आहा. फियर एंड एन्जायटी कोणा खातीर आसा की गरिबांतलो गरीब ते मनशाक जो तो म्हणटा की अंत्योदय म्हणून ते भुरग्याक हें कॉम्पिटिटीव एग्जामीन क्वॉलिफिकेशन आसून ताका चान्स पडचो ना हो भंय आहा. स्पिकर सर, म्हाका दिसता की सरकार जर हें सिरियस आहा जाल्यार तांणी पयली बॅच दिवाळेच्या टायमार बेस्ट केस सिनारियो म्हणून सुरवात करची. वर्स्ट केस सिनारियो अशें धरुया की कोचिंग तुमी करूंकूच शकना, कितें जातलें? There will be a huge gap between children who can't afford and children who can afford. ज्याचे कडेन पयशे आहा तो भितर पावतलो, पयशे ना तो भायर उरतलो. हें कितें जातलें स्पिकर सर? हाजो अर्थ जातलो this is government imposed inequality. He government imposed inequality जातली आनी ही कोण करता? आतां एक स्पिकर सर, म्हाका दिसलो तूं उबो रावलो काय म्हण डिस्टर्ब करपाक. स्पिकर सर, सेंटराचें एक हें आहा IIT पाल म्हणून आनी ई अभ्यास म्हणून, हें मोदी सरकाराचें एक हें आहा. म्हाका दिसता स्पिकर सर तातूंत 1 कोटी रुपया दिल्लो आहा लॅपटॉप्स दिवपाक, आमचो सरकार दिना हांगा. सो हांव मागता गव्हर्मेंटा कडेन की जे ताणें इशू हाडला, ताणें घेतला तो पयलो इशू, तो इशूचेर हांव उलोवंक ना. हांव फकत उलयतां गरीब भुरग्याक चान्स पडपाक बैजूचो फॉर्म दिवन काम जायना. मातशें तुमी दुसऱ्या सरकारा भशेन हाजेर एक विचार घालूंक जाय. आनी we have not lost time, आमकां 11 म्हयने वचून उरल्या. ऑल्दो we are late, हें खरें करूंक जाय आशिल्लें गेल्या वर्सा, आतां आमी लेट जाल्याच, पूण एक बेस्ट कितें जाता तें करूंक जाय आनी बेगीन. श्री कार्लोस फेरेरा. I want to first ask one question, that when our Goa is joined for JEE examination, is there any loss of seats for the Goan students, or is there a reservation which remains constant? First, if you can answer this. Second thing is, to answer this JEE exam, आमकां पयलें कितें आशिल्लें, आमचें GSET करूंक जाता आसलें आनी JEE additionally करूंक जाता आसलें. So people had an opportunity definitely to have a guarantee for a GSET and optionally try for JEE. आतां JEE करपाक you require special coaching. आनी last 2-3 years आमी पळयलां कितले coaching classes आमी गोंय आयले. And this is going to be a mini quota afterwards when we have all these training institutions coming here. Yes. So therefore, I'll just finish this. So what will happen is JEE entrance examination will be only for the elite people who are sitting in cities and towns. आनी गोरीब लोकांक प्रॉब्लम जातले. They will never reach there even for coaching classes. Because a point as I in this whole calling attention, as I asked the Honorable Chief Minister, we need to provide a level playing field, game equal aspa jai. Now someone who cannot afford it, then it is inequality, and we are promoting this inequality. Anas, because sir, specifically what was the reason why this GSET should not be introduced again? The Honorable Chief Minister should tell us. Because, and how many states have abolished this, they abolished this state test. I'm stata test, kitle stata ne abolish kelam. Speaker sir, kitle burge are answering this JEE main exam? And speaker sir, there are about 1,500 seats in engineering in 5 colleges. And speaker sir, most of the students want to apply, but and thanka janna, it is easy to access the authority for any issues. Any issue samaj jale, you can access it here in the state. Yes, JEE, specific. JEE janna tu gelo, it is not accessible. You here currently the system is good. Speaker sir, J candidates, they are more comfortable with GSET. It is also a pen and paper. MCQ pade hai, multiple choice question. It is done in pen and paper. Whereas this JEE, I believe, is done online. And GSET was only having 12 science portion. GSET, when it was there, it had 12 science. And no 11th standard portion was there in this, Speaker sir. So, Speaker sir, even though it is for only drawing merit, if this exam is for only drawing merit, but this JEE has negative marking. So this thinking is only a bit, it looks a little absurd. Yeah, Speaker sir, okay. Negative marking. So, yeah, tuition fees, barik burgi. Will the Honorable Chief Minister compensate them? How will they afford this? It comes in lakhs of rupees. So I believe you need to rethink on this. We have 11 months. This is a very serious issue. And you need to look into your system. Mani Mukhyamantri. Time तुझो टाइम तो घेवपाचो घेतलो. 2 मिनटां भितर एक मिनट दिवचो ना, कारण तूं तुजो टायम वेस्ट केलो तुवें. Okay. What I was saying is, since the time frame to cope up with JEE mains, because the portion is different, I think the solution could be, let us understand that 9th and 10th ason, zori tori am additional classes, coaching classes, for students who are interested to go into do this, we should start additional coaching classes from 9th and 10th onwards. Why? To time frame match kota, 11th and 12th korta sona, tu magi 12th portion separate jata, Goa Boarda portion ani JEE mains portion separate. So the separate portions 9th ason, ji burgi koru sottai tenka. In this way, you could achieve two things. One is to get career guidance jo ha, to 9th asonu tu burgyank ek vaat dakhoytolo, kit korpak to. And second thing is, they will finally achieve this free coaching classes from the 9th standard, 12th zal mundri JEE mains ye korpak. You could consider this and see if we could sort out the whole issue. Speaker sir, ह्या जेई आनी नीट एग्जाम हाजेर म्हाका दिसता न्ही आमी बी थोडेशे अवेरनेस सगळ्यांच्या मदीं क्रिएट करपाक जाय पयल्यान पयलीं. नो डावट हांव बाकीचे सगळे जे तुमचे विशय आहा पळय न्ही, डेफिनेटली गव्हर्मेंट तेजेर विचार करता. पयल्यान पयलीं आमकां मॅक्झिमम भुरगे जे आहा पळय न्ही हे प्रोफेशनल कॉलेजींनी गेल्ले जाय. Instead of doing only the graduation, की आमी मॅथ्साक भियोनूच पयलीं सायन्सीक कमी वयता आनी दुसरे सायन्सीक गेल्ले आनीक मॅथ्साक भियोन ते मॅथ्सच घेयना. गोंयान इंजिनियरींग सीट आहा पळय न्ही, भितरले 30% सीट हे वेकंट उरता. फाटले 2 वर्सां 30% सीट वेकंट उरता. त्या खातीर तेजो जो भंय आहा पळय न्ही, म्हणजे जेईच्या एग्जामीक मार्क्स कमी पडटले. हांव तुका निटाक जाल्यार हांव एक वेळ हांव एक्सेप्ट करतालो तुजें. आमी कट ऑफ जे आहा पळय न्ही, हे कट ऑफ आनिकूय सकयल हाडटा. जेईक बसलो काय he is eligible to go for the engineering. 30% seat vacant उरल्या. आमी भुरगे जो पर्यंत कॉम्पिटिशनान येवपाक जाय. आतां नीट सगळ्या भुरग्यांक खबर आसा की आपल्याक MBBSाक जाय, BMSाक जाय किंवा प्रोफेशनल नर्सिंगाक जाय जाल्यार तेणी निटाक बसोकूच जायो. म्हणून हांवें कित्याक म्हटलें, हायर सेकंडरींतल्या आनी 10th स्कुलांतल्या सगळ्या टिचरांक आमकां तितके अपग्रेड करपाची गरज आसा. म्हाका दिसता आमकां तेंकांय बी थोडेशें आमी कितें करता खबर आहा, प्रत्येकाची फाट थोपटपाचो प्रयत्न करता. कोणाकूच बाकीचे चिमटे सरकाराकूच काडटा आनी बाकीच्यांची फाट थोपडटा. ते करून उपयोग ना. आमी थोडेशें स्पश्ट आसपाक जाय. भुरग्यांच्या करियराचो विचार आसा आनी भुरग्यांचे जर फ्युचर घडयतले आसत नो डावट सरकारान आमी टिचर सगळे ग्रँटीन एड आनी गव्हर्मेंट स्कुलांनी सगळे सरकारूच पगार दिता आनी आनीक एक जरी आमी क्लासीस सुरू केल्यो फाल्यां सकाळीं आनीक थोडे टिचर एपॉयंट करतले, फक्त पगार दितले, भुरगे जेई आनी निटाक एक वेळ तयारूच जावचे ना. हांवें त्या खातीर तुका सांगलें सीबीएसई बोर्ड जरी सुरू करता आसा त्या हायर सेकंडरीनी जाल्यारूय आमी ग्रँटीन एड बंद करिना, आमी ग्रँटीन एड चालू दवरता, लेवल वाडटलो. आयक आयक, मिक्स करिना हांव, मिक्स करिना, तुका तुका मिक्स करून घेवपाची संवय जाल्या. तूं मिक्स कोता, तूं सगळे पाटे ग्रांटीन एडा बरयता, आयकूनच घेवपाची तयारी ना स्पीकर सर तेजी. स्पीकर सर म्हाकाय खबर आहा, तुमकांय खबर आहा, जो भुरगो जेईक आनी निटाक जो तयार करता पळय न्ही ताका टिचरांनी थोडीशी जबाबदारी घेवपाक जायी. नो डावट म्हणजे हांव तितूर परत म्हणजे तालुका लेवलाचेर सेंटर ओपन करपाक जाय, थंयसर दवरपाक जाय, आमी ताचेर विचार करता, हांवें ना म्हणूंक ना. विचार जावपाकूच जाय, लेवल फिल्ड दवरूं जाय. अरे लेवल फिल्ड जे आहा पळय न्ही त्या खातीर हांवें म्हटलें जे टिचर्स आसा पळय न्ही ते टिचर्स जीपीएससीच्या थ्रू जर एकदां येयले न्ही एडेड स्कुलांनी तूं पळय स्टुडंट्सचो लेवल लेवल प्ले इक्वल जालो मरे सगळ्या सगळ्या हायर सेकंडरीनी सगळ्या टोटल. ट्युशन 3 लाख 4 लाख लागता मरे. How is that equal? Speaker sir, government teacher जर जीपीएससीतल्यान येता जाल्यार एडेड टिचर कित्याक येवचे न्ही? हा, गव्हर्मेंटाचे टिचर जीपीएससी पास जाता. चीफ मिनिस्टर बायस जाता, तुका जाय त्या पॉयंटार चलय ना, तूं एक पॉयंट आहा तो तूं दवरता. अरे हांव भुरग्यांच्या फ्युचराचो विचार करता, स्पीकर सर. एक सांगता, जेईई कोचिंग क्लासेस घेता न्हू, पयलीं बसयात तरी जेईई एग्जामी पोर्शन 12 11 12 नोव्हेंबर म्हळ्यार काबार जाता कोचिंग क्लासेसां, आनी आमची केन्ना काबार जाता आनी आफ्टर नोव्हेंबर. तुका सांगलें मरे हांवें, अंदूच्यानूच स्कुलाचे टिचर सुद्दां जीपीएससी जाल्यार स्टाफ सिलेक्शनांतल्यान teacher, quality teacher, speaker sir, quality teacher सगळ्या जाणांक मेळटले. स्पीकर हांव सांगूंक सोदता ते कोचिंग क्लासीसांक गेले पोर्शन नोव्हेंबर. एक मुख्यमंत्री आयकून घे, कंप्लीट कंप्लीट आयकून घे मागीर उलय. स्पीकर सर, तो म्हाका सांगता 9वेच्यान कोचिंग क्लासीस सुरू जाता, बरोबर आसा, हांव ना म्हणना. ना, हांवें म्हणलां जे कोचिंग क्लासीस जाता तांचे पोर्शन 12 जेई आन्सर करपाक नोव्हेंबर काबार जाता आनी आन्सर करता ते एप्रिलान, सो तांकां प्रॅक्टीस करपाक कितलो टायम मेळटा, आनी कोण कॉलेजीन शिकता तांकां आनी टायम मेळना ते जेई आन्सर करपाक, तांकां प्रॅक्टीस करपाक मेळना. आनी एक तांची टेस्टां मॉक टेस्ट आसता जायते आसता, कित्याक तांकां नॅगेटीव मार्क्स आसता, जेई नॅगेटीव मार्क्स आहाय, सो एडवांटेज आसतली फकत कोचिंग क्लासीसां वयताय तांकां. स्पीकर सर, तशें म्हणू नाका, तांकांच फक्त एडवांटेज आसता अशें ना, ते दोनदा एग्जामी दिवपाक मेळटा, जाल्यार there 2 chance. Speaker sir, आनी आयज हांवें क्वेश्चन काडलें मेडिकल कॉलेज सिट्सांचें, चॅक कर, ओन्ली 50% कित्याक फर्स्ट एटेम्प्टाक एडमिशन मेळटा. हां, मागीर 50% 2 एटेम्प्टाक बसतात ना, मागीर तो सेकंड एटेम्प्ट थर्ड एटेम्प्ट ते कोचिंगाक वचोनूच नाल्यार चॅक कर, मुका आन्सर आहा आयज आयज म्हाका मेळ्ळा तो. स्पीकर सर, आमी पळय आमी आमी ताका सांगला सरळ म्हणजे जेई आनी नीट. विजय सरदेसाय आयकून घे, कंप्लीट कर. स्पीकर सर, हांव परत एकदां सांगता, म्हणजे भुरग्यांच्या फ्युचरांचो विचार करून अशा पद्दतीन सरकार ताजेर म्हणजे जे बिलो इकॉनॉमीक आपले बिलो इन्कम ग्रूप जो आसा, less than 8 EWS, sorry EWS economical weaker section, SC ST OBC, म्हणजे एससी एसटी ओबीसी तांच्या खातीर एकलव्य स्कीम खरी आसाच, बट त्या एकलव्य स्किमीचो रिस्पॉन्स ना. एकलव्य स्कीम आसा एसटीक आसा, ओनली फॉर एसटी आसा. आमी इन फ्युचर ओबीसीक आनी ईडब्ल्यूएसाक सेम मॉडिफाय करा, तुमी सेम मॉडिफाय करा, सेम मॉडिफाय करता. स्पीकर सर, त्या खातीर तुवें जे एसटी म्हटलें पळय न्हू रे, तुवें ते फॉर्मूय व्हरोन दिवंक ना, ते येयले जाल्यार तांकांय पयशे मेळटले आसले. एकलव्य स्कीम आसा तुज्या मतदारसंघात जे ट्रायबल आसा तांकां ती दी, केप्याय बी आसा. स्पीकर सर, बट अवेअरनेस ना तुगेल्या कोणाक खबर. स्पीकर सर, अवेअरनेस तुवें करपाचो, ना ना ना, तुज्या मतदारसंघात हांव येयलो जाल्यार म्हणटा तूं प्रचार अवेअरनेस सगळे कोताय तुमी, इव्हेंट कोन इव्हेंट कोन अवेअरनेस करपा जाय. हांव जर तेज्या मतदारसंघात जाल्यार प्रचाराक येयलो म्हणून. कोचिंग क्लासीसां वयतालो 100 लाख 100 लाख. क्रूज सिल्वा, क्रूज सिल्वा, एक इव्हेंट, एक प्रोग्राम. एक बरो प्रोग्राम इव्हेंट करूया. जेन्ना हांव आयिल्लो पळय न्ही तेन्ना हे फोन आशिल्ले ते व्हरपाचे तुवें. सर हांव कमी भुरगे हांव मुगे पयशांनी इयर सेलिब्रेशन आयिल्ले पळय न्ही तेन्ना ट्रायबल डिपार्टमेंटाक मतदारसंघात घेवन आयिल्लो हांव. मिस्टर एल्टन, एल्टन डिकोस्टा, एक आयकून घ्या. म्हाका दिसता स्पीकर सर एक मिनट, एक मिनट. केपेंक जे आसा न्ही ट्रायबल स्टुडंटा खातीर एकलव्य योजना आसा, तुवें इनिशिएटीव घेवन कर न्ही, कोण हाडयता तुका? It is हांव घेता. हांव कितें सांगता, हांव कितें सांगता, जेन्ना सरकार सरकार speaker sir, speaker sir, yes speaker sir, फुडें वचया, फुडें वचया. Event calling attention Shri Viresh Borkar. पयले विरेश बोरकर सोल्युशन जालें ना मरे? जालें एकलव्य, एकलव्य एड करप सांगलें. स्कॉलरशिपीची स्कीम करता म्हटल्यार. Viresh Borkar. Fear and anxiety in the minds of Goans that the urgent need of flyover near Don Kham at Darga and Char Raste at Kolwai are not being constructed. This is leading to many accidents and loss of lives. The steps the government has taken in this regards. Speaker sir, answer हांव सर्क्युलेट करता, हांव फक्त वाचता. दिता हांव फक्त वयल्यान मागीर लास्ट मागता. वयले वाचता दोन लायनी, लास्ट वाचता, म्हणजे दिला म्हणल्यार कळपा नाका. वर्क ऑफ फोर कितें तें मागीर घालपाक जाय तेणी. 4 laning NH from Patradevi Karaswada is in progress. Speaker sir, as regards to road crossing, namely at Char Rasta at Kolwale, considering its criticality in the original work of 4 laning of National Highway from Patradevi Karaswada, provision for light vehicle underpass of size 1 into 10.5 into 450 meter was made. At the said location, there exists Saint Anthony Chapel, which is more than 100 years old, Vendalna Dalata, and as a part of construction, it was required to be dismantled. There was stiff resistance from locals, and to honor the religious sentiments, the decision was taken not to touch the said chapel, and as a reason, the work of construction VUP had to be dropped. It is not that the government did not take, Speaker sir. थंय करपाक दिवना लोकांनी, आमच्या आमदाराक खबर आहा, आनी तेका लागून ते ड्रॉप करूंक पडले स्पीकर सर. आतां आमी सर तेका त्रास कर 550 मिटराच्या फुडें आमी अंडरपास केल्लो आसा मुशीरवाडो कोलवाले 4 रस्त्याचेर. हांव नको कसले फियर एंड एन्जायटी आसा speaker sir. In view of that there should not be fear and anxiety of the government has not taken any steps. I have placed on the table जे दिल्लें आसा सर आन्सर म्हजेर. स्पीकर सर, पयलू म्हणजे तुमकां देव बरें करूं, तुमी हें रेजोल्युशन घेतलें, कित्याक काल रातचे म्हाका हांगांतले लोक मेळपाक येयल्ले. स्पीकर सर, कितें जाल्लें आसा, स्पीकर सर कितें जाल्लें आसा, आतां थंयचे जे आमदारांनी रेज करून येन्ना म्हटल्यार ते जावपाक जाय आसले, ओवरब्रीज फ्लायओवर जावपाक जाय आसलो, मात जावंक ना. लायक पेडणेचो आमदार आसा, जावं मांद्रेचो आमदार आसा, थिवेचो आमदार आसा, हें तेन्ना घेवंक जाय आसलें, मात आजून पर्यंत जाल्लें ना. स्पीकर सर, जशें रिप्लाय दिल्लो आसा की हें जातलें म्हणून, आतां फुडें आसा म्हणून, आतां थंय कितें जाल्लें आसा, थंय 2 स्पॉट आसा. एक कोलवाय आसा, कोलवायचो जो स्पॉट आसा तो स्पॉटार ते मेन जंक्शन आसा, आनी त्या जंक्शनाचेर स्पीकर सर खुबशे एक्सिडेंट जाल्ले आसा, ऑलमोस्ट 15 ते 20 एक्सिडेंट जाल्ले आसा. आनी हेजी जबाबदारी खरें म्हणल्यार डिपार्टमेंटान तेन्ना घेवपाक जाय आसली. लोकल्सांनी, जे गांवचे लोक आसा तेंच्यांनी लेटरां केली, दुसरे हांव टेबल करता ती लेटरां खंयची खंयची केल्ली आसा ती सगळीं लेटरां केली, आनी त्या लेटरां सांगली. मागीर तेजे नंतर डिपार्टमेंटाचें कांयच जावना, मागीर पंचायतीक केलें, पंचायतीन मागीर ग्रामसभा घेतली, ग्रामसभेन थंय डिसायड जालें की आमी लेटर घेतलें म्हूण. तेज्या पयलू एक्शन प्लॅन कांयच जाल्लो ना. स्पीकर सर, हो सामकी डेंजरस एरिया जाल्ली आसा ही कोलवायचो एक जालो. दुसरे दुसरे जे आसा ते म्हणजे तेच ताजे स्पेसिफीक स्पीकर सर, दुसरे ते दारगळचे आसा. दारगळ जो जंक्शन आसा तो इकनॉमीक झोन आसा, तो इकनॉमीक झोनान स्पीकर सर थंय खुबशे ट्रॅव्हलिंग जाता, आनी खुबशे ट्रॅव्हलिंग जाल्ल्या कारणान थंय भुरगे जे आसा आमचे भुरगे क्रॉसिंग जाता, पेडेस्ट्रियल क्रॉसिंग जाता, सगळे लोकांची क्रॉसिंग जाता, जावं ट्रॅफीक आसा. आतां दुसरे सायडच्यान तुयें तुयेचो रोड वयता भितुल्ल्यान, सो एक मेन मेन जंक्शन कसो आसा तो, आनी त्या जंक्शनाचेर सेम स्पीकर सर एक्सिडेंट जायत आसता, खुबशे एक्सिडेंट जाले. म्हाका दिसता मोर देन 20 एक्सिडेंट जायत आसता. बट हेका लागून कित्याक स्पीड तुमी खबर आसा हायवेचेर स्पीड कितली जाता. आतां पत्रादेवीच्यान आमी पळयता काणकोण मेरेन हायवे बांदलेलो आसा आनी खुबशीं आमची घरां. तूं म्हाका आन्सर करनाका म्हणटा, तो आतां कितें कितें उलयता. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हांव म्हाका पयलीं आन्सर करपाक पयलें. स्पीकर सर, आन्सर दिलो. स्पीकर सर, हांवें आन्सरान क्लियर बरयल्लें आसा. तो म्हणटा पेडण्याचे आमदार करना, कोण टिवीचो आमदार करना. हांवें क्लियर बरयल्लें आसा speaker sir. I will read this answer sir. I want to read. Speaker sir, subsequently proposal sir, speaker sir, हांव आन्सर करता. तो भाशण करीत स्पीकर सर. I have answered whatever he is telling, Speaker sir. Why is he asking again? I have answered exactly. I want to read. I want to read my answer, Speaker sir. I want to read my answer, Speaker sir. तो नागालँड एलिगेशन करता आमदाराचे स्पीकर सर. हायवे अथॉरिटीच्या लोकांक आन्सर क्लियर कट दिले स्पीकर सर. एक मिनिट सर, पॉइंट ऑफ आयकुपाचें ना स्पीकर सर. ते कित्याक हें करता? पयलू जावपाक जाल्लें हें आमकां कॉलिंग अटेन्शन घालपाक मेळोंक जायना. Point of order, point of order. Speaker sir, आमकां कॉलिंग अटेन्शन घालपाक पडूंक जायना. एक मिनिट, पयलू जावपाक जाय स्पीकर सर. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. मुख्यमंत्री उलोवपाचें. पॉइंट ऑफ ऑर्डर दाखयता वयर सर म्हणून. पॉइंट ऑफ ऑर्डर म्हणून. पॉइंट ऑफ ऑर्डर. एक मिनिट, एक मिनिट, एक minute sir. Point of order. He has raised it. Speaker sir, सगळे उलया, कोणाक हरकत ना. कॉलिंग अटेन्शन तेणे रेज केला. He has to be able. विरोधी पक्ष नेते समजून घेवपाक जाय, ज्या ज्या वेळाचे मुख्यमंत्री उलयता सगळ्यांची जबाबदारी आसा तुमी बसपाची. बसून घेत. He has raised it. Let him. विरोधी पक्ष नेते बसून घेत. मुख्यमंत्री एक मिनिट. मुख्यमंत्री मातशें कॉलिंग अटेन्शन जें आसता मिनिस्टरान वाचल्या नंतर तांणी फक्त क्वेश्चन रेज करप, फक्त क्वेश्चन रेज करप, डिस्कशन न्हय. Every MLA got a right to ask the question only. हें कितें चल्लां डिस्कशन? आनी मुख्यमंत्री स्पीकर सर, म्हाका दिसता एक तर ताका कंप्लिटली आन्सर एकदां एक्सप्लेन करून कॉलिंग अटेन्शन, आनी ताज्या उपरांत म्हणजे आमी जर हें करपाक लागले आज गिलोटीन कितल्यांक आहा तें तुमी पयलीं ठरयात. 5 म्हटलां ना, पयलीं सांगलां तांकां. हा, 4 डिमांड सोंपपाक जाय ना, 4 डिस्कशन सोंपपाक जाय. ताज्या उपरांत मागीर गिलोटीन 5 हें काडून एप्रोप्रिएशन बील आनी हें तें, नाल्यार परत मागीर तुमी म्हणटाले न्ही 5 उपरांत फक्त गव्हर्मेंट बिजनेस. त्या खातीर तोय सांग गिलोटीनचो प्रकार पहिलेच फावटी तो खबर सीएम ना. बाब आता he has raised it before this. There were also calling attentions taken, discussion जाताले. तेका कितें हें कोताय तुमी? हांवें कांयच करूंक ना. Let him question. No, he is asking specific in sir. Minister minister सदां कित्याक ताका आयज लास्ट डे, आयजूय कित्याक? विरेश बोरकार, तुज्या कित्याक स्पीकर सर? हांव स्पेसिफीक विचारता, हांव स्पेसिफीक विचारता, म्हाका खबर आसा वे वे जाता म्हूण म्हाकाय खबर आसा. स्पीकर सर, स्पेसिफीक विचारता, हे दोन्ही कडेन केन्ना पर्यंत जो फ्लायओवर जावं कितें अंडरपास आसा कितें डिपार्टमेंटान हें केल्लो आसा तो केन्ना पर्यंत जातलो हायवे अथॉरिटी कन्सर्नान घेवन? स्पीकर सर, स्पीकर असो विचारलो न्ही, आतां हांव ताका आन्सर दिता न्ही, तो नाका एक्सप्लेन. स्पीकर सर, म्हाका आमचे पेडणेचे टिवीचे आमदार आमकडे फॉलोअप करता. स्पीकर सर, हांवें आन्सरान क्लियर बरयल्ल्या, वाचपाक जायना, हांव 2 मिनटां वाचता. It is PW late on Panchayat of Dhargal Pedne Goa resolve for urgent construction of flyover for road crossing near Don Khamb junction in jurisdiction of village Panchayat Dhargal, that is at chainage 494/446 in extraordinary Gram Sabha on 13/11/2022. Also, MLA Pedne Council requested Honorable PW Minister to take up the works as the locals are facing hardships for crossing the road. In view of that, Speaker sir, I directed the engineer of PWD to accordingly estimates have been framed for the construction of 6-lane elevated corridor at chainage 494/100 to chainage 494/850 Dhargal, amounting to 100 crores, Speaker sir, and is incorporated in the annual plan of form approval or not. I have answer दिला सर, तो कितें विचारता सर? दोन्ही आन्सर दिला स्पीकर सर हांवें. आतां आतां एकूच सर स्पीकर सर, दुसरो जो आसा जो थिवी तो म्हणटा पळय, थिवी आमचे VUP म्हणटा पळय, हांवें आन्सर केला ते कपेल आसा, लोकांनी ड्रॉप करपाक लायला स्पीकर सर. आतां तो कपेल मोड म्हणटालो, हांव म्हाका विचारचें स्पीकर सर, म्हजेर हांव आन्सर करता न्ही स्पीकर सर. म्हजें क्लियर इंडिकेशन आसा की आमकां करपाक जाय. हांव केन्ना सरकार करना म्हणूं ना स्पीकर सर, हे आन्सराचेर दिल्लें आसा. फक्त तो आतां सांगता की तांकां पडून गेल ना, हेंकां पडून गेल ना, आमी करता अशें ना स्पीकर सर. आन्सरा भितर क्लियर आसा, आमी करूंक सोदता. फक्त सेंट एंटनीज कपेल आसा ते ऑब्स्ट्रक्शन करता, एक सायडीन करना. स्पीकर सर, मिनिस्टराक हांव क्लियर करपाक सोदता. स्पीकर सर, गांवच्या लोकांक घेवपाक जाय आनी जे पंचायत आसा ग्रामसभा घे आनी ऑफिसरांक धाडा की तुम्ही जावचीच ना म्हूण सांगले, थंय कपेल आसा म्हूण सांगले. तशें स्पीकर सर, स्पीकर सर, तो अशें सांगूंक सोदता की आमकां आमदारांक पडलेलेच ना कशें सांगूंक सोदता. उदोच्यान आमी कंटिन्युअसली फॉलोअप करता, आमी कंटिन्यू ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर थंय ऑन सायड येयला, चॅक केला आनी कामूय सुरवात केला, ते फॉर्मेलिटी स्टार्ट केल्यात. म्हाजो इतलो प्रश्न, म्हाज्या जल्मभुमी ती, हांव म्हाज्या त्या गांवचो आनी त्या कॉन्स्टिट्युएंट 3 विलेजीस म्हाका थंयच्यान क्रॉस जातात आनी आमी दोगूय आमदार थंयच्याच त्याच रोडांतल्यान क्रॉस जातात. केन्ना तो फ्लायओवर बेगिना करची गरज आहा, इम्पॉर्टंट. हय जाणा तेच्या डन. मोपा एअरपोर्ट येयला थंयच्यानूय ट्युरिस्ट फ्लो जाता. इतलेच रिक्वेस्ट आहा की बेगिनात बेगीन थंय फ्लायओवर जातलो म्हाका खबर आहा, पूण बेगिनात बेगीन थंयसर सिग्नल घालचे आनी स्पीड ब्रेकर घालचे जेणे करून कांय दुर्घटना घडची ना. प्रवीण आर्लेकर. स्पीकर सर, आयज जो विशय ते फ्लायओवराक लागून काडलेलो आहा तो खूब तेंप जालो. हांवूय बी PWD मिनिस्टरा फाटल्यानूच लागलेलो आहा. थंय हांवें सीएमाकूय व्हरोन ते दाखयल्लो आहा, सीएमानूय पळयल्लो आहा स्वता आपूण. तेका लागून हांव विरेशाक सांगूंक सोदता कितें दुसऱ्याच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन तूं हें काडचो न्हू, कित्याक म्हाकाय तितलो हें आसा, हांवूय तेज्यात फाटल्यान लागलेलो आहा, म्हाकाय जाल्लो जाय तो. तेका लागून हांव सांगूंक सोदता कितें ऑलरेडी आमी आमचे लोकूय बी आमचे पंचायतीनूय बी सगळे हे घेतलेले आसा ते. तेका लागून सरान आमकां प्रॉमीस केल्लें आहा जाता इतले बेगीन तो करून दिवचें. आनी म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा, जो सर्वीस रोड आहा पळय तो सर्वीस रोड एज फास्ट मातसो तो करून दिवचो, कित्याक तो पेंडींग खूब तेंप जालो उरलेलो आहा. तशेंच हांगासर रमलस घालून दिवचें एज फास्ट. स्पीकर सर, म्हाका कळोवपाक जाय आमचे रूल बुकान खंय तरी बरयल्लें आसा की दुसरे कॉन्स्टिट्युएन्सीचे घेवपाचें ना. गोंय एकूच स्पीकर सर, खंय तरी बरयल्लें आसा. स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ बरयल्लें आसा, हांव पळय रूल बूक आसा. स्पीकर सर, पॉयंट ऑफ order काडटा पयलीं. पॉयंट ऑफ ऑर्डर काडटा. आमदारान सांगपाचें म्हाका करचें न्हू, तेणी आमदारांक पॉयंट आउट करचें न्हू. आमी फॉलो अप करता, आमी पॉयंट आउट करूंक शकता तो. स्पीकर सर, माननीय सदस्य बसून घ्या सगळे. आमकां इनकेपेबल म्हणून समजूंक दाखोवंक सोदता. बसून घ्या. स्पीकर सर, ह्या रूल बुकान खंय बरयल्लें ना. विरेश बोरकार, विरेश बोरकार बसून घ्या. आमकां रायट आसा स्पीकर. विरेश बोरकार बसून घ्या. ताका कितलो रायट आसा तेणी पॉयंट आउट करूंक जाय आमदारांक खंयच्याच. आमदारांक पॉयंट आउट करता, आमी फॉलो अप करता. माननीय सदस्य रायट आसा, रूल बुक आसा. तारुलकर बसून घ्या. स्पीकर सर, ताका रूल बुक आहा, रूल बुक फॉलो कर म्हणून सांग. रूल कमिटी आमदारांक पॉयंट आउट करूं नाका. तारुलकर, तारुलकर बसून घ्या. पॉयंट आउट करता म्हाका पॉयंट. तूं एक एक काम करा, तुमकां कोणें सांगलां की स्टेटी घेवपा जायना म्हणून तुका, पण तूं अननेसेसरी रेज करता. स्पीकर सर, स्टेटमेंट केल्लो आसा स्पीकर सर, सगळ्यांनी आयकलां आनी सगळ्यांनी नोट जाल्लें आसा स्पीकर सर. स्पीकर सर, खंयच्या आमदाराचे आमी तेणें सांगलें की तो आमदाराक पडोन गेल ना, ते आमदाराचेर पडोन गेल ना, तेजेर हांवें ताका बंद केला स्पीकर सर. हांव आमदार गोंयचो सर, कोणें घेवंक शकता, पूण तो दुसऱ्याचे पेडण्याच्या आमदारान घेवन ना आनी कोणें घेवन ना हें ताका भाशण परवडना. ह्या आन्सरान ताका लागून हांवें मदीं पडला स्पीकर सर, आनी कांय ना. फुडें वचया. मंत्री तुका मागीर उलोवपाक मेळचें ना, मिनिस्टर न्ही. विजयका मंत्री, सचीव, secretary. Sir, I report assent of the Honorable Governor to the bills shown in today's list of business. Yes, आतां फुडें वचूया आमी. आमी आतां आजच्या दिसाची अनुदानीत मागणी एकत्रितपणे घेवया. मुख्यमंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 आनी 73 सभाघराच्या मुखार मांडच्यो. मुख्यमंत्री. Sir, on the recommendation of Governor, I beg to 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 listed for today's to vote out of the house. मागण्यो सभाघराच्या मुखार आसात. वळेरी क्रमांक चड टायम ना. येस, वळेरी क्रमांक 15 अ, ब, क, ड, ई आनी फ दिल्ल्या संबंदीत मागण्यांत सर्वश्री विरोधी पक्षनेते युरी आलेमांव, आमदार श्री विजय सरदेसाय, श्री वेंजी वेगस, श्री क्रू सिल्वा, एल्टन डिकोस्ता, कार्लोस फेरेरा, श्री विरेश बोरकर आनी आपले कपास सुचोवण्यो मांडच्यो. स्पीकर सर, एकूच मिनीट दी म्हाका. तेच्या पयलीं वदळ एक हांव क्लॅरिफिकेशन दिता. ते हेजेर गोवा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान it is a green industry म्हटलां म्हणून एडवोकेट कार्लूस बाब हांच्यांनी मेन्शन केल्लें. There is no mention as a green industry. Green field, green field in the public hearing tomorrow. Green field, it's mention. खंय म्हटलां एडवर्टायजमेंटान? It's mention green field. खंय म्हटलां? दाखयता तुका. धाड जाय जाल्यार धाड म्हाका. येस. Speaker sir, cut motion म्हणात. Speaker sir, I move cut motions to the demands listed for today as per list number 15. Vijay Sardesai. Speaker sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 15A. Honorable Speaker, I move cut motion to demand listed for today as per list 14E. Silva. Speaker, sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 15C. Elton D'Costa. Yes. Speaker, sir, I move cut motion to demand listed for today as per list number 14D. Dinesh Borkar. Speaker, sir, I move cut motions to demand listed for today as per list number 14F. Speaker, sir, I move cut motions to demands listed for today as per list number 15B. कपात सुचोवण्यो सभा मुखार आसात. एक टायमाचें बंधन. माननीय मुख्यमंत्री, विरोधी पक्ष नेते, टायम कितले घेवपाचो ठरयात मातसो. ब्रेक नाका. आं सांग गिलोटीन बाकीचो बिजनेस सोंपोवंक जाय. मागीर तुमकां एप्रोप्रिएशनाचेर टी ब्रेक जाय. टी ब्रेक नाका कितें टी ब्रेक. हां या, so I start time. कोण उलयना अपोजिशन सायडीन आमचो एकटोच संकल्प उलयतलो एकाच मिनटान. ताका उलोवपा जाय 1-2 मिनीट. तुमच्या सायडीन अपोजिशन सायडीक आनी आनी कोण? 5 गिलोटीन मागीर 4 ते तुमकां 4:30 ते 5 मेळटली फक्त एप्रोप्रिएशनाचेर. अर्देवर मेळटा. अर्देवर एप्रोप्रिएशनाचेर अर्देवर मेळटा तुमकां. लास्ट दीस मरे. नो प्रॉब्लेम. पळय तुमगे उलयना, हांग च्याव पिवपा नाका. तुमगे च्याव पिवपा जाय. आम उलयताय मातशें दियाय आमकां 4:30 5. न्ही, विरोधी पक्ष नेते ठरयात मागीर कितले. हय, आम उलयताय मातशें सगळे उलयताय. 15 मिनटाचो टी ब्रेक दी. 4:15 सोंपयात. ओके. आनी तेज्या उपरांत मागीर 4:30 ते 5 एप्रोप्रिएशनचेर उलोवपाक तांकां अर्देवर आसा. 5 सगळो बिजनेस सोंपयात. 5 उपरांत government business. Yes. Okay. Tea break 15 मिनटां. ऑपोजिशन लिडर कोण उलयता? उलयता उलय. Speaker sir, I rise to in support of the cut motions and oppose the demands. Speaking on legislature secretariat, Speaker sir, I believe that the government needs to understand that every law legislated in this house is only for the benefit of the state of Goans. गोंयकारा पासत जावपाक जाय. आनी स्पीकर सर, जे डिबेट आमगेले हिंगा जाता on the bills and introduced in this house, हे आमकां बिल जे आहाय they have to be provided speaker sir in advance. Speaker sir, we are not experts in subjects, we too seek opinion from stakeholders and experts. So Speaker sir, म्हाका दिसता legislations can't be pushed in a hurried manner. On the listing of demands, Speaker sir, there is a confusion in listing of certain demands against portfolios of ministries. The demands of district session court, I think the Honorable Minister clarified, it was supposed to be answered by him, but it is listed today. They actually come under the domain of the law minister. Speaker sir, I would like to specify on an important issue. J LAQ hai. Ye LAQ, Speaker sir, I am placing the first 4 pages of the said annexure on the table of the house. Now, this is with regards to the art and culture. Ejer maka dista, Speaker sir, amka je reply mele. Some notifications are uploaded as part of this annexure. And I would like to highlight certain clauses. Speaker sir, since these documents are uploaded in black and white, they are uploaded in black and white and their entire content is not readable. The reply in the annexure 135, replies are not uploaded in time. Several replies because they have to be given 48 hours before. Speaker sir, it is difficult for the MLAs to study these replies. Speaker sir, speaking about, one reply was also that I would like to point out to you was with the tourism department. Even this particular reply, Speaker sir, my subject is only changed. Ek subject allo, dusro subject ko nudelo. LAQ, I'll give it to you, LAQ number 128, dated 21st/7/2023. The word with is changed to without. The word was with in the thing, it is changed to without. Speaker sir, my starred LAQ 6B today, today's question. In that, Speaker sir, the word caused add kela. in the question today that was to you about libraries. Speaker sir, I am placing these original LAQs. I don't know how and how this is happening, Speaker sir. Speaker sir, this current, speaking on the durations of the sessions, this current session is, like these sessions have to be throughout the year. Now, Speaker sir, I believe that the accessibility to this legislative department, we have failed, and the Honorable Minister needs to look that this complex is accessible to persons with disability. Now, Speaker sir, this government also has failed to introduce any sort of new reforms into this legislative session. You talk about paperless assembly, but we see finally a lot of paper. It is less, but it is not paperless. Now, Speaker sir, J 5 sub-question aje restriction hai, if you all can consider into that. Now, we also need, Speaker sir, J reply atai. I believe that someone needs to monitor these replies. Because in these replies, Speaker sir, there are several people, looks like these certain officers are incompetent. I'm saying directly. Speaker sir, I would also urge through your office, if a trainer is appointed for all these government offices. Now, I would really congratulate the PWD minister for one answer 5B. And that this 5B, Speaker sir, I really, he deserves appreciation because the officials, whoever have prepared these annexures, every column, every row is done with proper application of mind. I believe this skill should be told to other departments as well. So personally, I congratulate the PWD minister for this particular answer 5B. 5B, I think it is with the sewage, 5B, dated 7th August 2023, it is really presented well. Speaker sir, speaking on prosecution, I believe that the department must state that how many cases were received in 2023, how many cases are pending and the reasons for pending. If you look in your performance budget, the post of deputy director is not filled. There are 12 APP that are vacant. There is an LDC, there are 15 that are vacant. And I also want to highlight and know from the Honorable Minister, there is a provision of 18 lakhs made for outsourcing DEOs. Also, there is a provision of 150 lakhs for professional service in your performance budget. So for what these amounts are marked, the Honorable Minister should clear. Speaker sir, with regards to, I believe that this government needs to select efficient public prosecutors because the cases that they fight on the behalf of the state and the conviction has to remain high and the guilty have to be punished. So this government needs to select efficient legal advisors. Speaker sir, speaking on the Department of Sainik Welfare, now in your performance budget, Speaker sir, under the caption, the benefits, it is stated that benefits are provided by the state government. There is a provision to give compassionate appointment in service in the state of Goa to the eligible family members of the deceased permanently disabled as per the education qualification. Now, you have also mentioned that government has made a reservation of 2% in Group C and Group D category posts for direct recruitments in government departments. I believe that the government must state the number of ex-servicemen appointed under this particular scheme as of 31st March 2023. Speaking on notary services, Speaker sir, the government, I believe, needs to provide these notary services free of charge in rural villages. And Speaker sir, there is always a shortage, although the Honorable Chief Minister doesn't agree, but it's a practical thing. There is a shortage of stamp duty paper, 50 rupees stamp papers and all, there is a shortage. Now, Speaker sir, the government should appoint the adequate number of notaries. There is a shortage of these notaries. Speaker sir, what is the progress in the performance budget? Je ek provision kela of 100 lakhs. This 100 lakhs has been made for purchase of land and construction of office premises. So what is the progress on this particular thing? The Honorable Chief Minister or the Minister needs to clarify. With regards to district and session court North and South Goa, ye maga dista ye je court premises aha. These court premises, Speaker sir, are to be maintained properly. The conditions of these courts are very bad. Sarke, they are in bad shape. Refurbishment of court premises needs to be taken on priority. J new buildings are at Merces and Margao, they have to be completed soon, Speaker sir. Government must also ensure the timely disposal of these cases. Now, Speaker sir, I do not wish to comment more on the subordinate judiciary in the state, except for the fact that the judiciary itself should realize the need for the quick and time-bound service. But Speaker sir, the Chief Minister should also look and provide the best infrastructure, including air-conditioned court premises to the district and subordinate courts. Speaker sir, speaking on the office of the... Speaker sir, एकूच मिनिट आहात. तुम्ही जर 4:15 पर्यंत म्हणता न्ही, तुम्ही उलयता जर म्हाका आन्सर करूंक जाल मरे 5 मिनटां काबार करता. न्ही म्हाका काय तूं टायम पळय 3:51. Please be brief, the rest of them want to speak. दोन दोन मागीर हांव आन्सर केन्ना करतलो? More six speakers are there. Honorable Leader of Opposition. 4:15 म्हटले, 4:15 पर्यंत. Honorable Leader of Opposition. दिवपाक जाय. Please be brief. 2 minutes. 3 minutes. Yeah. 2 minutes. Speaker sir, J performance budget and on the office of the Chief Election Officer. Elton उलयता तूं उलयना. तेगे मातशें हांव उलयता. दोन उलयत बरें. Speaker sir, the office of the Chief Electoral Office. Now you have made a provision of 180 lakhs under 6 outsourcing DOs, junior stenos and other services. And you have also made a provision of 20 lakhs towards outsourcing of utility attendants for 23-24. For election works, all the staff, Manya Mukhel Mantri or whatever the government gives, this staff is given by the government. So, Speaker sir, I expect ki for what this amount is provided, for what, Speaker sir, it has come to the knowledge that the office of the Chief Electoral Officer, just staff requisitions, it is all provided by the government department. So in these circumstances, making a provision of 180 lakhs for outsourcing junior stenos, DEOs, and 20 lakhs for outsourcing utility attendants, you should possibly explain. And the State Election Commission is a statutory body. We expect this to work independently, Speaker sir. Speaker sir, J. Makadista, the State Election Commission should be given complete autonomy. Reservations, jenna jata, it should be done as per guidelines. There should not be any scope for any legal dispute on these reservations. Panchayat and municipal election je hinga ghodla tya time because the way wasteful expenditure should not be on court cases, on decisions taken by government. This should not happen, because the government has incurred huge expenditure during the last panchayat and municipal elections. So the government's priority should be that reduce the loss on this loss making to the government treasury. Now, Speaker sir, je election दिसान जे voting जे बूथाक जी तयारी जो displace जाता हे म्हाका दिसता. Speaker sir, you have to look for creating ramps and whatever. There you have to look at creating a permanent facility at each and every booth. Speaker sir, speaking on the election office, I believe this was discussed here about the office of the dual illegal voting cards. This, Speaker sir, is a very serious issue. Ek Bastin, I was shocked the other day. The thing that Viresh was explaining had 250 people in one house registered. I think nowhere, 2 minute, 250. 3 minutes are already up, Honorable Leader of Opposition. 2 minutes. 3 minutes are already up. 2 minutes, 1 minute got over. Speaker sir, so the issue of this dual voting card, this also needs to be addressed. The government should also provide to look into permanent election staff if you can. J teacher, artist, music trainers and music accompanists जे जे जाता इलेक्शनाक ड्युटी हे म्हाका दिसता हुंय ना हुंय बंद जावपाक जाय. लास्ट कितू 2 मिनटां उलय. लास्ट बेगीन सोंपय. जे with regards to the administrative tribunal, the government should ensure that the timely disposal of these cases pending before this administrative tribunal. You have to provide again accessibility to persons with disability in these premises, in the premises of admin tribunal court, and I believe the tribunal court should not function in a rented premises. So I request the Honorable Chief Minister to look into this. Thank you, Speaker. Sankalp Amonkar. Please finish in 1 minute. Rise to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, speaking on demand number 63, the Rajya Sainik Board. Speaker sir, I just want to tell you, आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन मुर्मोगवान आमच्या रुमडावाडा म्हणटा ते जेटी एरियन लेफ्टनंट नरेंद्र आत्माराम मयेकर जो थंयसर स्थायीक आसलेलो, जो लेफ्टनंट आसलेलो आनी 26 फेब्रुवारी 2000 एक उल्फा मिलिटंट, तुमी सगळ्यांनी आयकून जालां आसतलें, उल्फा मिलिटंटाचेर जेन्ना चेस करतना in Assam in Bangaru village म्हणून थंयसर तेणें थंयसर पार्टिसिपेट करतना तेजे भितर तो लीड करतालो आनी तेजे लागून थंयसर जे फायट करतना तेणें तेज्या आंगांक बुलेट लागली, he got a injury बुलेटीचो, but तरी पासून ताका इवेकेट करपाक लायलो थंयचो पोस्ट, बट तरी आसून तेणें करूं ना आनी थंयसर फायट करता करता तेणें आपले जितले जाण तेजे वांगडा जे सोल्जर आसलेले तांकां सगल्यांक तेणें, कित्याक तेजी तेजो एक खंय तरी तेजो एक स्टॅच्यू जावचो म्हणून, आयज तेजो स्टॅच्यू ना. आयज आमचें न्यू जनरेशन जें येता तांकां खंय तरी चलपाक लागून तेजो एक स्टॅच्यू ओके. सो हांव मागता कित्याक तेज्यान प्लस एकूच रिक्वेस्ट, गव्हर्मेंटान तेजो प्रोग्राम जो आसा तो कंडक्ट करचो, कित्याक थंयसर गव्हर्मेंट तेजो सेलिब्रेशन करिना, थंयसर ते वेटरन सोल्जर एसोसिएशन आसा ते कंडक्ट करता. Lawrence. Just 1 minute or 2 minutes. Speaker sir, Administrative Tribunal South Goa, तो मातशें चोवपा जावो. Conviction of cases म्हणटे मातशें बरें जावपा जाय, specially accident cases. Speaker sir, talking about election, आतां I just would like to know how many so called आतां हितू उल्लेख जाता मायग्रंटागले कितले वोट काडले ते. I would like to know, and who has stopped, whether somebody has given any objection कोणाय मायग्रंटा वोट काडपाक. I would like to know, because सदांच उल्लेख जाता कोण मायग्रंट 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 कितू वोट काडले ते आनी ते कोणा लागून काडटाय ते. From the last 5 years I want to record, you don't give me today, give me afterwards, how many voters have been removed, what is the reason, whether they are age or whether what is the problem, why they were removed, exact details I want, male, females. And last part is, Speaker sir, I think legislature ulayna they have got some issues of the staff also. So if you could consider them also, of the staff of the secretary. Thank you, Speaker. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, election office. Speaker sir, election ऑफिसाचे आमी जेन्ना उलयता तेन्ना डिओल वोटींग कार्ड सामको इम्पॉर्टंट सब्जेक्ट आमी सांगलेलो आसा आनी हे जे डिओल वोटींग कार्ड जे खंय खंय आसा तेजे स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय आनी जो ERO जावं BLO responsible आसा तांकां सस्पेंड करपाक जाय, स्ट्रिक्ट एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर. आनी पयलू जे डिओल वोटींग कार्ड जी आसा ती स्लम्स जावं जी खंय खंय आमच्या बाकीचे एरियन्स आसा थंय सेपियार्ड्स आसा ते सायडीक आसा सगळ्यांक थंय पयलू एक्शन घेवपाक जाय स्पीकर सर. तशेंच आतां तुमी पळयता आसतले डिओल वोटींग कार्डां वाडत चल्लेलीं आसा, कोण म्हणटा मायग्रंटांक जाल्या आनी कितें जालां, सो हेजी रिपोर्ट खरें म्हटल्यार सरकारान घेवपाकूच जाय आनी तेकाच लागून हें ऑफिस डिपार्टमेंट आसा स्पीकर सर. तशेंच अनऑथरायज्ड जे स्ट्रक्चर्स आसा जे थंय डिओल वोटींग आसा, लायक खंय हावज नंबर ना, सर्वे नंबराचेर दिल्ले आसा आनी अशे खुबशे अनऑथरायज स्ट्रक्चर आसा तेजेर नांवां दिल्लीं आसा, सो तेजें कॅन्सलेशन बेगानच्या बेगीन करपाक जाय डिपार्टमेंटान स्पीकर सर. तशेंच जेन्ना आमी इलेक्शन्स पळयता, ZP elections जावं पंचायत इलेक्शन, तितून इलेक्शनान सिम्बॉल एलोकेट करता, जे पॉलिटिकल पार्टीक सिम्बॉल एलोकेट करता. सो अनऑथरायज्ड जी रिजनल पॉलिटिकल पार्टी, आतां आमची कशी अनऑथरायज्ड रिजनल पॉलिटिकल पार्टी आसा, सो तांकां सिम्बॉल एलोकेट करचें, अमेंडमेंट घालचें, ही आमची मागणी आसा. कित्याक कितें जाता आतां आमचो फुटबॉल सिम्बॉल आसा आनी तसोच समज बॉल सिम्बॉल येयलो नाल्यार तो आमकां डिफिकल्टी जाता speaker sir. Speaker sir, election कमिशनाची जी वेबसायट आसा ती कोंकणीन जावची ही मागणी आसा, कित्याक सगल्यो वेबसायटी जावपाक जाय, अजून पर्यंत जाल्ली ना. तशेंच इलेक्शन कमिशनाचें एक एप तयार करपाक जाय, हें बेगानच्या बेगान डिपार्टमेंटान करपाक जाय, कित्याक बाकीच्या स्टेटींनी ऑलरेडी केल्लें आसा. Speaker sir, Raj Sainik board. Honourable member, speaker sir, the house is extended by 15 minutes. Speaker sir, Raj Sainik बोर्डाक लागून एलोकेशन दिल्लें आसा आनी आयचो जो CAG report येयल्लो आसा, CAG रिपोर्टान क्लियर कट घातलेलें आसा की जो फंड एलोकेट केल्लो आसा म्हटल्यार दिल्लो आसा तो कांयच यूज जावना last 10 years, starting from 2011 to 2022 तो फंड कांयच नील आसा आनी ह्या वर्साय परत तांकां एलोकेट केल्लो आसा, म्हटल्यार हो कित्याक लागून केला स्पीकर सर. आनी हितून क्लियर कट मेन्शन केल्लें आसा, रेगुलेशन करपाक जाय म्हूण speaker sir. Speaker sir, speaker sir एकूच मिनीट दी, हांव कंप्लीट करता फास्ट. नेक्स्ट डिपार्टमेंट जें आसा तें लेजिस्लेटीव सेक्रेटरीट. आतां तुमी लेजिस्लेटीव सेक्रेटरीट पळयता आसतलो आमची जो इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा आतां खूब कडेन मेंटेनन्साची खूब गरज आसा आनी बेगानच्या बेगीन करपाक जाय. स्पीकर सर, तशेंच वेबसायट जी आसा आमची वेबसायट जी आसा ती कोंकणीन करपाक जाय, आजून पर्यंत जाल्ली ना. आमची नेबरींग स्टेट महाराष्ट्रान तेंची वेबसायट कोंकणीन मराठीन आसा, सो आमची जी लोकल लँग्वेजीन आसपाक जाय. स्पीकर सर, आमकां खुबश्यो कमिटीज आसा, हावज कमिटी आसा, आमच्यो कमिटी आसा, मात तेंच्यो मिटिंग्स जायना. आतां आमची कमिटी हांव सद्याक पब्लीक मिटिंग्स आमकां बेगानच्या बेगान मिन्स आमचो सेक्रेटरी आसा तेंच्यांनी दिवच्यो धाडच्यो. स्पीकर सर, तशेंच आतां एकूच मिनट. स्पीकर सर, आतां आमची जी गोवा एसेंब्लीचो जो फूल स्ट्रक्चर आसा ताका सेक्युरिटी थ्रेट्स आसा. आतां तुमी पळयता आसतले सकयल्यान मांडवी रिवर आसा, मांडवी रिवरच्यान कोणूय टेररिस्ट अटॅक जावपाक शकता. सो हेका लागून खंय ना खंय आमी सेक्युरिटी फॉर्म करपाक जाय आनी आमचे सगळे मिन्स एंटायर हें आसा थंय कितें ना कितें सेक्युरिटी सीएमान एश्युरन्स सगळ्यांक घेवन आमकां करपाक जाय. स्पीकर सर, लास्ट सांगता, जो आमचो district and session court north Goa, आतां तुमी पळयता आसतले म्हापसा जो कोर्ट आसा थंय कोर्टान सारकें जो इन्फ्रास्ट्रक्चर सारको ना आनी तशेंच बसपाक बसून फेसिलिटी सारकी ना. तशीच हांगा मेरशे कोर्ट बांदलेलो आसा स्पीकर सर, तो मेरशे कोर्ट आजून पर्यंत जाल्ले ना, 120 करोड मोडलेले आसा ऑलरेडी. सो तो मेरशेचो जो कोर्ट आसा तो केन्ना पर्यंत जातलो, आतां तुमी फुडें कितें आसा तें सांगचें आमकां. Thank you sir. Venzy Viegas. Vijay Sardesai. At the cost of not being repetitive, Speaker sir, I rise to speak on the cut motions. Yesterday, Speaker sir, in the evening, I was having a talk with Mr. Honorable Mr. Cabral, and we were discussing about an internship program. I am talking with regard to Legislature Secretariat, demand number 1, cut, and the cut motions moved by us. I am proposing that you have an internship program to foster. But basically, भुरगीं जी येता ते हाजेर तूं graduates, under graduates, political science, law, मागीर कोण ते सोशियोलॉजी ही घेवन कितें जातलें तें सांगता तुमकां. एक आमी पळय खुबदां क्रिटिसिजम करता, बील तुवें चाक करून हाडलें, तुवें ताजेर अभ्यास करूंक ना म्हणून आमी म्हणटात. आतां ही लॉ ग्रॅज्युएट जर तुका इंटर्नशीप इंटर्न करूंक लागली जाल्यार they will be better. One thing is समाजा बरोबर आमचें हेंय वाडप जाता आनी म्हाका दिसता स्पीकर सर, आमचो आमचें हावज गोंयची legislative assembly is looked upon very high even in the national sphere. So आमी कितें म्हणटा, आमकां हेंय बरें दिसता की हांगा ओपोजिशन आनी रुलींग दोगांयकूय चान्स पडटा, चान्स पडटा म्हणून आमकां नॅशनली रिकॉग्निशन मेळ्ळां की बाबा ही एसेंब्ली बरी फंक्शन जाता. आतां मातशी जर ती चड वाडपाक लागली, फॉर एग्जाम्पल स्पीकर सर, दीस वाडले, आतां कितें कोविडाच्या नांवाचेर 4 वर्सां एसेंब्ली जावंक नासली, असलें व्हडलें सेशन जावंक नासलें. हाजे पयलीं आमी एक एक म्हयनो सेशन करताले. आतां पयलींच खूब जाणांक वाज आयलो, आरे 18 दीस कितें काय म्हूण. पूण तशें न्ही, आमी पयलीं एक एक म्हयनो सेशनां करूं ना, आमी सेशनां केल्लीं आहा. सो स्पीकर सर, हांव हें मागता, हो इंटर्नशीप प्रोग्राम तुमी करा आनी केलें जाल्यार म्हाका दिसता access of eligible and enthusiastic youngsters will happen. आतां भुरगीं कशीं आहा, भुरगीं पळयतात, पूण भुरग्यांक एक्झॅक्टली 0 our कितें, क्वेश्चन our कितें, हें गिलोटायन म्हणटा तें कितें, हें कोणाक कांय खबर ना. Whereas the law student, the intern, please look into that. Speaker sir, second prosecution, प्रोसिक्युशनान आमची 6th lowest conviction rate आहा in India. We are 19.8%. So हें कित्या खातीर जाता? Pendency of cases awaiting trial is above 90%. These are figures, Speaker sir. खुबदां PP is not very happy, yet the case goes front. आनी मागीर पीपीचें ड्यू डिलिजन्स जायना म्हणून तुका तो जो पंच आहा तो रिवर्ट जाता. स्पीकर सर, इलेक्शन ऑफिसान एकूच हांव मागता की BLOs जे वता, आतां खूब जाण म्हणटात डबल वोटींग जालां म्हणून, आमच्या हातून परतें जाता की खरो गोंयकार जो भायर गेला कामाक बी वो तो ना, ताका वोटर्स म्हूण काडलो वता आनी तो गोंयकार म्हणटा तो सुशेगाद आसता. आमी जेन्ना मत मागूंक वता तो म्हणटा आपलो वोट गेलो मरे म्हणून. So speaker sir, BLO has to paste it on the voters door की बाबा आपूण तुजें कॅन्सल करता म्हणून. This is rarely being done speaker sir. Speaker sir, administrative tribunal हो हें कितें तें डिजेबल्ड फ्रेंडली जावपाकूच जाय. आनीक तुमी 2,95,000 दितात दिसता, जावंक ना रे, खंय जाला? काब्राल बाबा जाला जाला म्हणटा, सगळें जाला म्हणटा. Speaker sir, I don't want to say one this thing, but not court, south court, तातूंत एक म्हणटा की पेपरलेस जावपाक तुमी ट्राय करा. You allow by video conferencing, hybrid system चालू करा. सो म्हापशेचो lawyer can practice in Margao. आनी एक थंयच्या लोकांचें एक हें आहा बार असोसिएशनाचें की CCTV install करा म्हणून. मडगांवान आतां कितें जालां, एक फेक कंप्लेंट येता आनी ते सगळ्याक अश्यो रस्त्यार उडयतात, कोणाचें तरी नांव पेड्यार करून, एक चलयेचें नांव पेड्यार करून अशें बी. सो I think असले इन्सिडंट ना जावपा खातीर CCTV थंय तूं घाल. आनी speaker sir, I don't want to go into much thing. Notarial services खूब आशिल्लें, सैनीक I think time is less. Carlos Ferreira. Honorable Speaker, I will be very brief. I rise to support cut motion and oppose demands. Demand number 3 and 4, infrastructure in courts. I think the Honorable Minister will be aware that we need staff, more staff in the courts, and the courts are, judges are being burdened with new laws, new jurisdictions, and then they have a difficulty because then there's time bound. Judges also under pressure, they have to get points for disposal of the case, depending what's an application, suit, on merits, ex parte, they get different kind of points that counts for their promotion. So I think if you give them, compliment them with staff, I think that will increase their productivity. Other thing is about the arrangements for public prosecutors to sit in the court. They're all sitting all like as if in a dining hall, and then they can't even interact with the officers. Sometimes there are confidential matters. People are there, officers are there. So you just check it up about this. Then as far as demand number 5, which we talk about prosecutors, in our time in the High Court, amka fokot char ashille. Bobe was there, Barne was there, Vinny Coutinho, myself, 4 of us. Now today we have got 2 football teams for the civil side and for the prosecution side. I think you need to cut down because it's unnecessary expenditures. So you are paying them on a monthly and plus for their per appearance matter. So I think you just trim down this. I don't have anything personal against anyone, but this is just for the department, for you all to save. As far as notary, I made a request for Aldona. Just please see if you can give me the... All right. And demand for elections. At election, there are 2 things. One is enrollment. For enrollment, they even say that in a FAQ, Election Commission said, even somebody staying ordinarily resident, that's the word. Even if he stays under a tree, he can be enrolled. But people who are living in flats, even if they got lease agreements, they are having to run through harrowing processes to register this. I just want last thing I'm just telling. Other thing is deletion of voters. That Supreme Court today, EC has filed affidavit saying they will hear, without that they can't delete. Speaker sir. Eka mintan sir. Ule ule. To demand. The demand and support my cut motion. Demand number 1, legislature secretary. Speaker sir, ये session आले ते लांब session जाला. जायते आमकां एक्सपिरियन्सूय मेळ्ळें, डिमांड एक आयला हेजे मुखार जी सेशन घाल हे भाशेन लांबू घेवची. स्पीकर सर, हांव तुका एक एटेन्शन हाडपाक सोदता. म्हगे एक प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन सिपेशन मणिपूर हें कित्याक घेवलं ना तें हांव नाका. I register my protest. Demand number 4, district and session court, South Goa. Speaker sir, almost 16,700 cases are pending in South Goa. I request you to provide more judges and staff to handle the backlogs. Demand number 6, election office. Speaker sir, as per my LQ number 47, during फाटलीं 5 वर्सां 42,000 application reject जालीं. ही कित्याक तें हांव नको. Short and sweet. Speaker sir, 5 मिनटां म्हाका मेळटा. I rise to speak on the demands. Speaker sir, जेन्ना नोटरी सर्वीस आयला, शॉर्ट ऑफ नोटरीज, बट सरकारान आमकां नोटरी हाड म्हळ्यार बरो खबर. स्पीकर सर, हांव मुद्दम सांगता, जे notary services for government schemes ह्यो सामके बारीक लोकांक ह्यो फ्री ऑफ कॉस्ट करच्यो. नोटरीज ज्यो लागता फॉर गव्हर्मेंट स्किम्स ह्यो करच्यो. स्पीकर सर, जेन्ना पंचायत इलेक्शन जाताय, हांव मुद्दम सांगता, जेन्ना इलेक्शन जाता एट the last moment तुमकां जाय तेश करून, म्हाका सदां मान्य मंत्र्यान आयकपा जाय, हें लास्ट मोमेंट तुमकां जाय तेश करून रेजर्वेशन करताय. मिन्स म्हगे भाव आहा म्हणटकीर म्हगे भाव खातीर केलां ना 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 हें जायत हें केलां हें केलां. स्पीकर सर, तें जालें. स्पीकर, जेन्ना दुसरें उलयता, एक केपेंच्या मतदारसंघान आमोणा म्हणटा एक घरा नंबराचेर मोर दॅन 100 वोटींग आयिल्लीं, तेन्ना मामलेदार प्रतापा सांगून तेणें तें कॅन्सील केली. स्पीकर सर, एक मोट्यो. स्पीकर सर, हांव सांगता की हें जें वोट हें वोटींग बॅलट वोट्स जे जवताय हें स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सांक केप्यां हें काडपा जाय आनी तूं कॉलेजीन व्हरपा जाय, because it is causing problem to the sportsman. Honourable chief minister. Yes speaker sir, आयच्या डिमांड्सांक उत्तर दिता आसतना म्हणजे कट मोशन्स वेगवेगळे मांडल्या, तांचे सगळ्यांचे आयकलें. हांव चड वेळ उलयतो ना. लेजिस्लेचर सेक्रेटरी, तुमकां खबर आहा की इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी रिनोवेट करपाक घेतल्या. What ever the staff आनी हांगासलो ताणें आमकां एप्रेंटिशीप इंटर्नशीप प्रोग्राम सजेस्ट केला. So definitely we are considering आनी ताका ट्रेनींग दिवपाचें आमी करता. Speaker sir, district session court north आनी सावथ, आमचो मेर्शे कोर्ट आनी सावथाचो मडगांव कोर्ट आमी रिनोवेशन करपाक घेतला. इन्फ्रास्ट्रक्चर एकदां अपग्रेड जालें काय इवन दो आमी एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल तें सुद्दां शिफ्ट करता. आमी हायकोर्ट बरो दिलो हें कोणीच म्हणूंक ना. खरें म्हणजे तुमी शाबासकी दिवपाक जाय. Actually one of the best high court आमी दिवपाक शकले, बट उरलेले कोर्टाचें इन्फ्रास्ट्रक्चर आमी एकदांचें रेडी करपाक घेता. प्रोसिक्युशनच्या बाबतींत हांव तांचे वेगवेगळे डिमांड्स टायम टू टायम जे आसा, ट्रेनींग आनी बाकीचे सगळे केसीस अपडेट आमचे कशीच आसा. पी पी आमचे खूब बऱ्या पद्दतीत काम करता. इलेक्शन ऑफिस बऱ्याच जाणांनी रिजर्वेशनचेर उलयले वेगवेगळ्यो गजाली, पण म्हाका दिसता state election commission as per the norms, म्हणजे पंचायत इलेक्शन जावनी, झेडपी इलेक्शन जावनी, एज पर the norms सगळे पावर्स तांच्या कडेन आसा. तांकां एट प्रेझेंट पयलेच फावटी आमी 7 स्टाफ तांचो फूल फ्लेज जाय आशिल्लो तितको फूल टर्म दिला आनी इवन दो बाकीचो rest all the support for the elections office आमी टायम टू टायम तांकां दीत आसा, so that they can take the fair elections. Coming election services ते आतां इलेक्शन्स 24 इलेक्शन्स कंडक्ट करतले. मीन वायल बाकीची मदली बायपोल इलेक्शन जायत आसता. नोटरी सर्विसीस बेगिनात बेगीन खूब कडेन नोटरी दिवपाचे उरल्या. म्हाका दिसता जाता ती कोर्टान गेल्ले म्हणून उरला, बट जाता तितके बेगीन तेची एग्जाम कंडक्ट जाल्या उपरांत ज्या ज्या जाग्यार नोटरी सर्विसीस ना ते नोटरी सर्विसीस प्रत्येक आनी प्रिफरन्स तेचें कशें, it is and depends upon the exam या आनी एग्जाम्स प्रिफरन्स दिवन उरलेल्यो विलेजी ज्यो आसा पळय न्ही ते मेळटले. एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल हे आमी नवीन बिल्डिंगेन घालता एडमिनिस्ट्रेटीव ट्रिब्युनल्स, ते उरूंक ना. राज्य सैनीक बोर्ड, एक्चुअली राज्य सैनीक बोर्ड what ever म्हणजे we have given the full fledge support, specially for the support जो कसो आसा, जे कोण रिटायर्ड आसा तांच्या खातीर हो राज्य सैनीक वेलफेअर बोर्ड चलता. तांचे 2 प्रोजेक्ट, एक म्हणजे राज्य सैनीक बोर्डाचे एक हॉस्टेल्स ते कंप्लीट जातले, ऑफिस तेंचे नवीन बांबोळे हांगासर कन्स्ट्रक्शन करपाक सुरवात आसा. तांकां जो सपोर्ट जाय तुवें फक्त ते मयेकर शेड म्हटल्या PWD कडेन कॉन्टेक्ट कर, तूं स्पेशली नोट घाल, आमी दिता. वा आझादी का अमृतकाल ह्या हितूंतल्यान ती डेफिनेटली करून घेवया. Due respect for the martyrs जे हितूंतल्यान आसतले तांच्या खातीर आमी सदांच जें कितें करपाक जाय आमी पळयता. तेजी स्किमूय आसा, टायम टू टायम तेंच्यांनी डिमांड केला की ती स्कीम एकदां रिवायज करपाची आसा. हांव फक्त एकूच सांगपाक सोदता हांगासर, गोंयचे भुरगे जे मिलिटरीन वतात तांकां मिलिटरीन सिलेक्ट जाल्या उपरांतूय बी जवळपास कितें तरी 2.5 लाख आनी ताज्या वयर कितें तरी पयशे मेळटा तांकां सिलेक्ट जाल्या उपरांत. 75,000 रुपया रँक वायज आसता, म्हणजे 10वी जावन 12वी जावन ग्रॅज्युएट जावन सिलेक्ट जाले तांकां मोर दॅन तांकां आमी सिलेक्ट जाले म्हणुनूच दिता. रेस्ट ऑलूय तांकां बेनिफीट फक्त 15 वर्सांची सर्वीस करून येयल्या उपरांत तेंच्यांनी एक्स सर्वीसमॅन म्हणून तांकां 100% गोंयान एकटो सुद्दां एक्स सर्वीसमॅन जो आसा पळय न्ही हो कोणूच उरूंक ना. 100% एक्स सर्वीसमॅनाक गोवोरमेंटान जॉब मेळटा. बट तुमी कोणी तरी तेंच्या भुरग्यांकूय नोकऱ्यो दिया म्हणून घातल्यो, तेंच्या भुरग्यांक नोकरी दिवंक मेळना, फ्रिडम फायटराच्या मेळटा. तेच रिटायर्ड जाता ऑन एन एवरेज 25 वर्साचेर जॉयन जायत जाल्यार 40 वर्साचेर रिटायर्ड जाता, तांकां नोकरी दिता आमी, तेंच्या भुरग्यांक मेळना. हांगासर एक्स सर्वीसमॅन आसा तांकां डायरेक्टली मेळटा. State election commission whatever every time we have given whatever the support required for the state election commission, in future also will give. उरता उरलो चार्ज एक्सपेंडिचर आसा राजभवन डेट सर्विसीस तेजेर काय only it is discussion. Goa public service commission फक्त तुमी एकूच जाय म्हटलें पळय selection of the PPs it is done by the Goa public service commission through the competitive exams. ते तितून कोणूच आनी बाकीचे कांयच करूं शकना, कॉम्पिटेटीव एग्जामींतल्यानूच तेंचें सिलेक्शन जाता. स्पीकर सर, म्हाका दिसता तेंच्यांनी कट मोशन विड्रॉ करचें आनी आयच्या डिमांडाक तरी तेंच्यांनी सपोर्ट करचो. Thank you speaker sir. I will now put the cut motion demand numbers 2, 4, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 in list number 5 A, B, C, D, E, F to the vote of the House. Those in favor may say aye. Those against may say no. No. The noes have it. The noes have it. The cut motions are negative. I put demand number 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 listed for today to the vote of the House. Those in favor may say aye. Aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The demand number 1, 3, 4, 5, 6, 10, 28, 63 and 73 are passed. The House is adjourned till 4:30.